माननीय सभापती, Let us start. Yes, Minister. 49(2) of Rules of Procedure and Conduct of Business of the Goa Assembly, Legislative Assembly, I seek postponement of the Unstar LAQ number 115, tabled by Shri Sankal Pamonkar, MLA, regarding the sports infrastructure in Goa, and Unstar LAQ number 122, tabled by Shri Viresh Borkar, the MLA Sandandre, regarding the land and properties belonging to the sports department, to be answered on 13/7/2022. Speaker, sir, under Rule 49 of Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, I postpone Unstarred LAQ 92 to be answered on 20th July 2022. Speaker, sir, in addition, I hereby bring to the notice of the House that the PDF file of reply page of starred LAQ number 21C inadvertently uploaded additional pages. Therefore, only the first page of the reply only is considered as reply to the said LAQ. In case of unstarred LAQs which answers were voluminous, LAQs number 130, 131, 153 and 159, entire annexures could not be uploaded as learned, but CDs of each answers have been submitted, Speaker, sir. Yes. Yes. And also there's a correction on the annexure A of unstarred LAQ number 041 may be read as unstarred LAQ number 041 instead of unstarred LAQ number 042. Yes. Speaker sir, South Goa Advocate Association आणि आज एक बॉयकॉट केल्ले आहा सिव्हिल आणि क्रिमिनल कोर्ट म्हाका दिसता मंत्री थंय आज विजिटूय केल्ले आहा पुणून थंय आमी रेड अलर्ट सावंड केला थंय सगळें बुडटा आज म्हळ्यार होडी हाजेर म्हळ्यार उदकान इतलें भरिल्लें आहा की होडी जाता हे पेपरार आयिल्लें आहा आज सो स्पीकर सर म्हजो डिमांड आहा आनी मुख्यमंत्र्या कडेन हांव मागतां जे 2 कोर्ट थंय फंक्शन जाता ते डिस्ट्रिक्ट कोर्टान तुमी व्हरचें हेंच असोसिएशन हें आनी हजारांनी लोकांची लायफ सेव केल्या कोर्टान वचून कोविडाच्या टायमार हे सेम साऊथ गोवा एडवोकेट असोसिएशन तांकां म्हाजे पावा Point of order, Speaker sir. आनी सगळे रिकॉर्ड काबार जाता स्पीकर सर रिकॉर्ड थंय काबार जाता रिकॉर्ड काबार जाता क्रिमिनल सुट्टले क्रिमिनल सुट्टले ताका जाल्यार 0 आवर मेन्शन कर हांव ताका रिप्लाय दिता नाका जाल्यार खंयच्या खंय उलयनाका स्पीकर सर कितें नाका तें Start question number 1. Uriel Limau. Star question number 1A. Yes. Speaker, sir, answer as per circular size. Speaker sir, जो question हांवें घातला, this relates to the hill in Kankanamudi in Kunkolim. And Speaker sir, I will be very specific and first a little brief and then I will be very specific to the supplements. Speaker sir, हो जो आमचो कांकणामुडीचो जो हो हिल आहा ह्या जाग्यांतल्यान जेन्ना आनी तुका दिसता आसतलो जे पेट्रोल पंप आहा तेजे हुणे आनी स्पीकर सर जेन्ना एक 8 म्हयने हुणे हो एक मोठो बोवाड जाल्लो आनी जायते लोक जावं NGO मुखार येयल्ले की म्हाका दिसता 2021 त्या वेळार आमचे मंत्री आसूंक ना दुसरे मंत्री आशिल्ले तेणें एक टेक्निकल क्लियरन्स दिल्लें आनी हे टेक्निकल क्लियरन्स दितना तेजेर कंडिशन आशिल्ली की NH-66 परमिशन जाय म्हणून तेज भायर वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाचे परमिशन जाय म्हणून कित्याक हो हिल जो आहा इट इज विदीन 100 meters ऑफ रिवर साल स्पीकर सर हो एक एक्विफर जे म्हाका दिसता आमगेलें ट्रेडिशनली हें उदो थिंगा स्पीकर सर ट्रेडिशनली इट एक्ट्स एज एन एक्विफर पूण म्हाका दिसता स्पीकर सर जे
म्हाका रिप्लाय मेळ्ळा जे सब क्वेश्चन एंत I had asked for the amount of illegal hill cutting complaints in the Kunkolim constituency. It is mentioned that there are only 5. However, reply to C says that there are 4 complaints. I would like to tell the Honorable Minister that it is much more than this. And Speaker sir, this was happening with certain blessings. आज स्पीकर सर जेन्ना ओच आनी एक इशू मारोडाच्या गांवांत जालो मान्य आमदारान स्पेसिफिक क्वेश्चन I am asking Speaker sir, I am coming to a specific question. Now, Speaker sir, when this same issue एक पारोडाच्या गांवांतूय जाल्लो तो म्हाका दिसता हिंगा हांव हायलायट करपाक सोदतां आनी हें चॅक लिस्ट जें आमचे कलेक्टरान दिलां हें I will like to table this survey number 34/1 in the village of Mule. It says that there is violation under 17A. नेमको तुजो प्रश्न कितें? Yeah, so what action, Speaker sir? I first would like to know from the Honorable Minister that there was one, म्हाका दिसता एक joint inspection done by the personnel of your department who had come there. And what mechanisms were used, Speaker sir, to check on these contours? Yes, Minister. Speaker sir, on my colleague Yuri, I think around 7/6/22, close to that date, I think you had sent me a letter. That in the same letter, I had immediately sent to the town planning department and to the CTP that immediately inspect. If there's any violation, you withdraw or stop work order. During the course of discussion and what I've heard of the honorable member, there are a lot of hill cutting. Somewhere permissions are taken, somewhere permissions are not taken. It's a duty bound that we have created a channel also for people to bring it to our notice. My simple suggestion and request to you would be is that during the course of the assembly session, because we got demands on the 18th, immediately after the 18th, before the 22nd, I'll send a full team with the CTP with you. You show which are the crucial areas. If there is any violation or you feel that there is anything, you put your view across. And if there is violation, if there is hill cutting beyond a particular gradient, we will immediately issue stop order and revoke the permission that has been given. You have my word, because it is better you take the team and you visit with the team if you feel there is any grey area left, and we will take it forward. Speaker sir, jenna ek joint inspection jalle, I would like to tell the Honorable Minister, this was when you were not you didn't hold that portfolio. And jo tinga officer yello, to maka dista visual choinu munung laglo gaadyalan deon that this Kangramudi is not a hill. On what basis did he say this? Does the department have certain gadgets? Mahabharatan म्हाका दिसता जो संजय आशिल्लो ताका जो राजमहालान जो रावतालो दूतराष्ट्र म्हणून ताका म्हाका दिसता तो विज्युअल दितालो. असलेय मनीस पयले आशिल्ले हेंचेर म्हाका दिसता स्पीकर सर हूंय ना हूंय कितें एक्शन जावपाक जाय, कित्याक इट इज अ क्लियर कट. स्पीकर सर, आय वूड लायक टू टेबल अ contour plan as well. It is a complete violation, Speaker sir, and I asked the Honorable Minister, because your department has gone there several times and the whole place is spoiled, Speaker sir. And amgelo tinga, it is a spiritual value. Jo amgelo rakonda raha kunkolcho tegelo जाग तो आणि तो बऱ्या पडा, Speaker sir. आणि तो जागो आज हे ओपन म्हाका दिसता हिल कटिंग हेच जाग्यार जावन हेजे म्हाका दिसता मंत्री म्हाका दिसता immediately you have to issue a stop work order. You have already, I think what you mentioned is there is a habit in sometimes, and we officers, we have got some very good officers, but sometimes there is fake contour plans which are presented in order to get your permission. But one thing I can assure you, till the inspection gets ordered, till the inspection is completed, I will give instructions to officers in all these 5 locations what you have mentioned to issue stop work order. Because sir, I would like to also ask the Honorable Minister,
that I'm thankful that he will issue and stop order. But Speaker sir, jail amka under 17A, you can challenge it. The loss that has happened so far, they have to be booked under 17B. Strict action if found. Speaker sir, what damage has been done? Because it is a traditional hill. It can be seen by anyone can say it is a hill. You move around there, everyone, all of us move around there. So what action is there in your departments, because I will all take against the concerned engineers? Because Janna Poile, it was given with a condition that, Speaker sir, that condition has been violated. Sarke violation zala. They have no national highway permissions before also. Forget the second time. Even the second time when the permission was issued, you were not the minister. Esle violation janna itle illegal zata, Speaker sir. Ejer maga dista tuye kite action घेवपाक जाय, Speaker sir. Because sir, I'll ask the CTP to check and go back in detail and get the history of these permissions that were given. And same time, I think it is better, rather than go in the reverse direction, if any illegality has happened in these locations, and if there's been discrepancy in terms of the contour plans that have been placed, and based on this permission given, be rest assured the officer, whoever is concerned, I'll take care of him appropriately as per law. Speaker sir, last supplementary one. Speaker sir, there is another, as I said, relating to the Paroda Hill inspections. Because I would like to bring to the notice of the Honorable Minister that there was a case where there was rampant hill cutting in Mule village, 34/1. And in this village, Speaker sir, basically, collector age also report 17A under, violation zalmo. जो एक innocent burgo, जो एक NGO बाब Gabriel Fernandez म्हणून, जेन्ना थिंगा इन्स्पेक्शना गेलो, थिंगा इन्स्पेक्शना वेळार एक मॉब जालो. Mob korpi munis ing poil boson allo, Speaker sir. It is a bad precedent to take names. But Speaker sir, this is still happening with such type of elements who have vested interest promoting this type of illegalities. Maka dista, Speaker sir, je burgyak tinga ani jenna polisa bare gele, there was no action. On the top check domkyo diupa lagale. So the department should look at this as well very strictly, Speaker sir. Because I have given assurance to honourable member that we will look forward, and wherever the discrepancies, wherever the action, and whatever the law permits, I will take action. And you go with the team. There is no issue. You let me know. Bring it to my notice exactly. You said we, or like the honourable members already mentioned that there have been inspections in the past. But let us look forward, and I assure you that we will take action. Okay, just to give you I'll just place the contour plan that was done using a drone rather than visuals, and there was a geo-reference image was also prepared, a 3D model of contours. It shows that 90% of this area, Speaker sir, is more than 10% of slope. Of the 23,000, 90% is a slope. आणि हे जेन्ना ऑफिसर एशको येता हे म्हाका दिसता लोकूय ते दीस चाळोन आहले. सो I'll place both these things on the table of the House. Okay. स्पीकर सर, जे प्रमाणे आमचे कुंकळ्ळेच्या आमदारान हांगा जो प्रश्न मांडलेलो आसा, स्पेशली ऑन काकणामुडी दोंगराचे बाबतींत, हांव एक गव्हर्मेंटाक विचारपाक सोदतां, आमकां खंय तरी कसलेवूय जेन्ना परमिशन दिता, कोणी खंयचो बिल्डर जावं या रियल एस्टेटवालो आपलो धंदो करता, जाल्यार एटलिस्ट खंय तरी आमकां देवाचो तरी भंय आसूंक जाय. आयज जे थंयचे प्लॉट जावपाक लागलेले आसा ह्या दोंगराचेर, दोंगर आसा ते आमकां आख्खे गोंयकारांक खबर आसा, आमचे कुंकळकार हांगचे सावथ गोवाचे खबर आसा की थंयसर आमचो राखणदार आसा, थंय लोक येवन रॉड घालता. जो प्रश्न जाला त्या क्वेश्चनाच्या तेजेरूच उलयता सर, तेजेरूच उलयता. लोक थंय रॉड घालता, सुरुणो घालता बुधवारचो आयतारचो. असल्या जाग्याक सुद्दां जर आमी सोडना आनी गोवोरमेंटाचेर हेजेर जर विजन ना जाल्यार हे देवाचें स्थान सुद्दां आमी जर प्लॉट करून विकतले जाल्यार फुडें आनी कितें उरतलें सर. सो हो जो राखणदार त्या जाग्याचो तो कोणाक बक्षिपा ना, कोणें हें केलां ताका सोडपा ना. हो देव सगळे पळयता, हो राखणदार थंय आसा.
आमी ताका देवचार म्हणटा तो पळयता तो मागता कितें हो जो प्लॉट्स थंय केला जे परमिशन दिल्लेले आसा ते बाबा खंयसर कॅन्सल करपाची गरज आसा एक मिनिट बस. तुवें आतां देवाक सोडून ऑनरेबल MLA देवाचो ऑनरेबल बाब संकल्प अमोणकर तुवें ऑलरेडी आतां युरीन ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी तुवें ऑलरेडी राखणदार आमचे ऑफिसर ऑलरेडी भियेले आसतले भितर ते राखणदार आनी हे सगळे गोश्टी हे आमकां बी लागता आमी देवास्पण करता देवा कडेन वयता आनी कितें असले तुवें विशय जर मांडलो ते बाबडे ते आतां ते वचपाचें काय ना तेंचे परिस्थिती तशी जातली आमी लिगॅलिटीज आनी इलिगॅलिटीचेर उलया आनी तुका अश्युरन्स दिता हांव हांवें ऑलरेडी युरीक सांगलेलें आसा की थंय लोक मानता ते एरियाक आनी थंय वेगवेगळे रिलिजियस ह्यो गोश्टी जाता तो एक विशय जालो दुसरो विशय कितें आहा की हे जे इलिगॅलिटी जाला ऑफिसर कोण गेलो हेजी सगळी चवकशी करून 17B जर बूक करूंक जाय 17B आमी तेजो वापर करुया बट यू बी रेस्ट अश्युअर्ड आय एम मेकिंग एन एश्युरन्स ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस स्पीकर that whatever both of them have suggested, this before 22nd, you will be satisfied that by the action that is being taken. Start question number 2. Speaker sir, I would like to ask star LQ number 2C. Permitted. सभागृहाच्या पटलाचेर दवरलेलें आसा. स्पीकर सर, हो इश्यू आहा कला अकादमीच्या रिनोवेशनाचो. सो क्वेश्चन विचारचे पयलीं एक मातसो बॅकग्रावंड दिवचो पडटलो. बॅकग्रावंड कित्याक दिता तें हांव तुमकां सांगता. एक म्हणल्यार ही कला अकादमी बिल्डींग जी आहा ताचो आर्किटेक्ट चार्ल्स कुरिया आशिल्लो. बॅकग्राऊंड म्हणजे ना बॅकग्रावंड कित्याक सांगता हांव. तुमच्या मंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडिल्लो आहा हू इज चार्ल्स कुरिया म्हणटकच मातशें एक मिनिट एक मिनिट हें सांगचें पडटा कित्याक बॅकग्राऊंड म्हणजे व्हडलें भाशण व्हडलें भाशण न्ही भिवू नाका तुमी आमकां सगळ्यांचे क्वेश्चन येवंक जाय म्हाकाय मनान आहा. चार्ल्स कुरियान कला अकादमी बिल्डींग जी बांदल्या हाका हिस्टॉरीक आर्किटेक्चरल एस्थेटीक कल्चरल आनी सोशल इम्पॉर्टन्स देशान आहा. स्पीकर सर ही 1983 कंप्लीट केल्ली म्हणटकच 40 वर्सां जालीं म्हणटकच मंत्र्यान तें रिनोवेशन घेतलां हाजे खातीर हांव ताका तोखेताय बी की ताजें लक्ष ताजेर पडलें म्हणून कित्याक 40 वर्सां बिल्डींग जाल्ली आहा. स्पीकर सर दयानंद बांदोडकरान गोंयचो पयलो मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरान एक कला अकादमी सोसायटी म्हूण केल्ली अ नॉट फॉर प्रॉफीट सोसायटी फॉर आर्ट्स. हाजो फावंडींग मेंबर आशिल्लो प्रताप सिंग राणे तो गेलो चार्ल्स कुरिया म्हऱ्यान आनी ताणें ही बिल्डींग करची म्हणून हातान घेतली. आज स्पीकर सर अशें जाल्लें आहा की ताजें रिनोवेशन घेतलां जेन्ना जावंक जाय आशिल्लें तें रिस्टोरेशन अशें मत आहा एक्सपर्ट्सांचें. फॉर एग्जाम्पल चार्ल्स कुरियाची चली जी एक चार्ल्स कुरिया फावंडेशन म्हणून चलयता नंदिता कुरिया मेरोत्रा. स्पीकर सर हे बिल्डिंगेन मारियो मिरान म्हणटा तो कार्टुनिस्ट आनी कॅरिकेचरिस्ट ताणें वण्टीचेर वॉल म्युरल्स केल्लीं आहा जी फक्त 7 जगान आसात. स्पीकर सर हाका एकॉस्टीक कन्सल्टंट आशिल्ले बोल्ट बेरानेक आनी न्यूमॅन म्हणून ज्यांनी युनायटेड नेशन बिल्डींग डिझायन केल्या तातूंत तांचे ते एकॉस्टीक कन्सल्टंट म्हणून आशिल्ले आनी ओन्ली वन इन इंडिया इज आवर कला अकादमी. स्पीकर सर म्हजें मत अशें आहा की रिस्टोरेशन जावंक जाय आशिल्लें रिनोवेशना परस पुणून मंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडलो जो हांवें पेपरार वाचला की हाजें फॉल्टी डिझायन आशिल्लो म्हणून. स्पीकर सर ताजें मंत्र्याचो स्टेटमेंट असो आहा वी हॅड टेकन द सर्विसीस ऑफ चार्ल्स कुरिया फॉर डिझायन फॉर एस्थेटिक्स वी पेड फॉर देम. आय कॅन ओपनली से दिस इज फॉल्टी डिझायन. हू आर दीस पीपल. स्पीकर सर सिवील सोसायटी आनी एक्सपर्ट जे आहा ते म्हणटात दीस पीपल आर मास्टर्स हू क्रिएटेड अ मास्टर पीस कॉल्ड गोवा कला अकादमी. सो स्पीकर सर चार्ल्स कुरिया कोण. चार्ल्स कुरिया म्हणटा तो पद्मश्री पद्मविभूषण आनी आमच्या सरकारान दिल्लो गोमंत विभूषणूय बी. ताका इंडियाज ग्रेटस्ट आर्किटेक्ट म्हणून रॉयल इन्स्टिट्यूट ऑफ आर्किटेक्ट्स म्हणून इंग्लंडान मानिल्लो आहा. आतां येवया इश्यूचेर. इश्यू मेन असो आहा की एस्टिमेटेड कॉस्ट जो तुवें उत्तर दिलां एस्टिमेटेड कॉस्ट दिलां 39 crores 63 lakhs 73,158 rupees. स्पीकर सर कॅबिनेट अप्रुवल मेळ्ळा 49 crores 57 lakhs 11,000 rupees.
म्हळ्यार 10 कोटी चड. स्पीकर सर, मंत्र्याचो स्टेटमेंट आयला की कॉस्ट हॅज एस्केलेटेड बियॉन्ड दीस 49 crores टू 56 crores अँड वर्क विल बी कंप्लिटेड इन सप्टेंबर. स्पीकर सर, कॅबिनेटाक जेन्ना आयलें तेन्ना कॅबिनेट वॉज नॉट अवेअर हू वॉज अवॉर्डेड द वर्क. इट इज शोन टू बी अ टेबल आयटम. नेम ऑफ द एजन्सी वॉज नॉट गिवन. इट हॅज सबसिक्वंटली बीन गिवन. टेबल आयटम हांवूय मंत्री आशिल्लो, हांव जाणा कशें आसता तें. काम दिलां टॅक्टॉन बिल्डकॉन प्रायवेट लिमिटेड सहार म्हणटा ताका. कित्याक दिलां? कित्याक ती स्पेशलायज्ड एजन्सी म्हणून ते म्हणटात. म्हणून ताका ऑन नॉमिनेशन बेसीस दिलां विदावट टेंडर. स्पीकर सर, कित्याक दिलां म्हणटा ते? कित्याक तांणी गोवा भवन केलां म्हणून. दुसरें उत्तर मुखेलमंत्र्यान आज म्हाका दिल्लें आहा की गोवा भवन कंप्लीट जावंकूच ना. सो भवन केलां म्हणून तुमी ताका काम दिलां ही फट खबर. स्पीकर सर, हाजेर अशें जावंक जाय आशिल्लें की एक कन्सल्टंटाक सरकारान घेवंक जाय आशिल्लो आनी कन्सल्टंटान एक रिपोर्ट दिवंक जाय आशिल्लो कितें इश्यूज आहा ते, कितें चुकलां तें, आनी स्कोप ऑफ वर्क दिवंक जाय आशिल्लो. बाकी सब स्पीकर सर, एक मिनिट, प्रश्न एक मिनिट. हो कन्सल्टंट चार्ल्स कुरिया फावंडेशन म्हणटे फुकट करपाक तयार आशिल्लें. आतां प्रश्न असो आहा, हो जो तुमी टेंडर दिलो विदावट विथ नॉमिनेशन, विदावट 3 envelope system, violates the CPWD manual. म्हजे कडेन CPWD manual हा पेज 21. स्पेशलायज्ड वर्क जो आसतना टेंडर जावंकूच जाय अशें बरयलेलें आहा. आतां हें कित्याक केलें? हें तुमी केलें, CPWD manual फॉलो केलो. गोंयचो सरकार GSR 2019 फॉलो करता. बाब सुदीन ढवळीकराक खबर आसतली. विजय बाब पहिलो क्वेश्चन जे प्रश्न पहिलो क्वेश्चन, CPWD मॅन्युअल तुम्ही फॉलो केलो? येस. 3 क्वेश्चन असतात. स्पीकर सर, पयलें जें एलिगेशन जें केल्लें आसात आमदार बाब विजय सरदेसाय, ताणें म्हणलां हांवें मिडियांतल्या माध्यमांतल्यान हू इज चार्ल्स कुरिया, ताका हांव सांगपाक सोदतां की हांवें हू इज चार्ल्स कुरिया केन्नाच म्हणूं ना. हांवें म्हणलें आसा हू इज चार्ल्स कुरिया फावंडेशन. एक प्रश्नाचें उत्तर जाल्लें आसा. दुसरी गोश्ट तांणी म्हणला रिट्रोफिटींग. एखादे वेळ द सब्जेक्ट जो आसा, नेम ऑफ वर्क जो आसा तो एखादे रिपेर, स्ट्रक्चरल रिपेर्स एंड रिनोवेशन, बट इन द पेपर्स किंवा जे आमी डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसात तातूंत भितर रिट्रोफिटींग सुद्दां वर्ड हो ऑलरेडी समावेश जाल्लो आसा. हांव स्पेसिफिकली ताच्या उत्तराक पयलू येता. तिसरी ताणीन गोश्ट म्हणिल्ली आसा की इन्स्टेड ऑफ 39 crores रुपीसाचो एस्टिमेट जाल्लो आसा, पूण तो 49 crores रुपीस कित्याक जाल्लो? ना ना ना, म्हजो क्वेश्चन पॉइंटेड आहा. CPWD मॅन्युअल तुम्ही फॉलो केलो होच म्हजो क्वेश्चन आहा. ओके. प्रत्येक एस्टिमेट जो आसा तो म्हाका दिसता आमच्या PWDच्या GSR प्रमाणीत आमी एस्टिमेट कास्ट केल्लो आसा. आनी हो जो एस्टिमेट जो केल्लो आसा ती आमच्या स्वताच्या PWD डिपार्टमेंटान केल्लो आसात. हें आदरणीय आमदारान मतीन दवरपाची गरज आसा. दुसरें हांव एक गोश्ट सांगपाक सोदतां की घडये म्हाका दिसता स्पीकर सर, तुमी एखादे उत्तर प्रदेशाच्या आग्रा ह्या गांवांत एखादी भेट दिली आसतली आनी थंय ताज महल आसा. म्हाका दिसता आदरणीय आमदार ताजे घरकान्नीचेर ताजो खूब मोग आसा आनी म्हाका दिसता तोवूय थंय एखादो गेल्लो आसपाक शकता. पूण म्हाका दिसता जवळ जवळ 1632 to 1653 ह्या ताज महालाचें कन्स्ट्रक्शन जालें. एक गोश्ट सांगपाक सोदतां की हो ताज महाल जो आसा पळय न्ही तो आज पर्यंत ब्युटिफूल आनी आज पर्यंत एवरलास्टिंग कित्याक आसा? कारण शहाजान ताणेन ते केन्नाच कोटेशन इन्वायट केलें ना आनी म्हणूनच जवळ जवळ 390 वर्सां जालीं हो ताज महाल तसोच आसा तसो उबो आसा. आनी म्हणून हांव म्हज्या कला अकादमी कडेन येता. कला अकादमीचें स्ट्रक्चरल रिनोवेशन कित्याक घेवचें पडलें? तर 3 गोश्टी आसात. एक म्हणल्यार फर्स्ट, ताणें म्हाका ते एप्रिशिएट केल्लें आसा त्या बद्दल ताका हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक वेन आय वॉज अ चेअरमॅन त्या वेळाचेर पयली गोश्ट म्हज्या सगळ्या, बिकॉज हांव स्वता इंजिनियर, स्वता असले काही गोश्टी कामां करता आनी खास करून स्ट्रक्चरल इंजिनियर. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका जेन्ना कळ्ळें की कला अकादमी ही खूब डिटोरिएटेड कंडिशनान आसा, ताचें स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथींग जावपाची गरज आसा, ताचे पिलर्स जे आसात, कॉलम जे आसात एकदम बॅड शेपीन आसात आनी म्हणूनच रिस्टोरेशन जो हो शब्द आज जो आमदारान उत्तरलेलो आसा तो म्हाका दिसता हेंच काम करपा खातीर आमी कला अकादमीचें काम हातान घेतिल्लें आसा.
दुसरी गोष्ट ज्या अर्थी ताणीन म्हणिल्लें आसा की ते कला अकादमी जी आसा ती सीपीडब्ल्यूडी मॅन्युअल तुवें फॉलो केला वायल्स गिविंग नॉमिनेशन येस खंय केला येस दुसरी गोष्ट ताणें म्हणिल्लें आसा की लेट मी कंप्लीट मागीर तूं सांग मग तूं गेलें कंप्लीट कर दी मिनिस्टर म्हाका कंप्लीट करना दुसरी गोष्ट कशें आसा दुसरी गोष्ट ताणें म्हणलां आसा की कोणाक काम दिवचें खंय दिवचें अशें कांयच बरयलेलें ना बट म्हजी कॅबिनेट नोट तशी आसा एखादे वेळ रिजोल्युशना एखादें तें नांव त्या कंपनीचें पण कॅबिनेटाक एंटायर नोट जी आसात ते न्यूटन बिल्डकॉन्स प्रायवेट लिमिटेड हेका दिवचें अशें म्हणून PWDचें रेकमेंडेशन आसा बिकॉज ऑफ ही स्पेशलायजेशन आसा आज जवळ जवळ 2004 म्हजे माहिती प्रमाणे कला अकादमीचेर बरेचशी काम एग्जिक्युशन जालें रायट फ्रॉम द 2004 आतां 2004चे एक आदरणीय आमदाराच्या दोळे मुखार हाडपाक सोदता कारण नॉर्मली खंयच्या एका स्ट्रक्चराचो स्लॅब जो आसता तो मिनिमम 10 सेंटीमीटर टू 12 सेंटीमीटर मॅक्झिमम जावपाक शकता एट द मॅक्स इट मे रायज अप टू 15 सेंटीमीटर बट एज ऑन टुडे ज्या वेळाचेर आमी कला अकादमीचेर रिस्टोरेशन काम करपाक जेन्ना वेळाचेर हातीन घेतिल्लें आशिल्लें त्या वेळाचेर तेजी थिकनेस जी जावन आसा स्लॅबाची ती जवळ जवळ 65 सेंटीमिटराचेर पाविल्ले आसात आणि म्हाका दिसता ऑलमोस्ट माय डियर प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया जे आसात ते ताका विटनेस आसात तातूंत कांय हायड करपाची कांय गोश्ट ना दुसरी गोश्ट अशी आसा की वाय कला अकादमीचें ताणें म्हणिल्लें आसा की चार्ल्स कुरिया हो कोण कितें आसा तें बरोबर आसा आय ऑल्सो रिस्पेक्ट टू द चार्ल्स कुरिया पूण जो फॉल्टी डिझायन आय एम फर्म ऑन माय स्टेटमेंट की फॉल्टी डिझायन आशिल्लो जर फॉल्टी डिझायन जर जावन आशिल्लो वाय देर सेवरल इयर्स जाली आज जवळ जवळ कितली म्हाका दिसता 50 वर्सां जालीं प्रत्येक वर्सा पावसान तें उदक भितर वचता हें फॉल्टी डिझायन न्ही मागीर आनी कितें बरो डिझायन तो त्या वेळाचेर ज्या वेळाचेर कला अकादमीचो आमदार चेअरमॅन ह्या नात्यान प्रत्येक कार्यक्रमाक जावं ते पावसाक जावन जवळ जवळ 7 ते 8 रोज अंडर द वॉटर वताले सपोज जर फॉल्टी डिझायन जर नाशिल्लो जाल्यार उदक थंय भितर स्लिपींग जावचेंच नाशिल्लें आणि म्हणून दुसरी गोष्ट प्रत्येक स्लॅब जे आसात ब्लॅक बॉक्साच्या बाबतींत जर आमी मुखार जर केलो ब्लॅक बॉक्स प्रत्येक पावसान तळ्याचें स्वरूप येतालें आतां आमी रिस्पॉन्सिबल पर्सन जावन आसात सरकाराक तेजी जतनाय आसा कुयदाद आसा काळजी आसात कारण म्हजे गोंयचे कितलेशे कले मळाचेर वावरणारे जे आर्टिस्ट जावन आसात तियात्रिस्ट मळाचेर वावरणारे जे तियात्रिस्ट जे आसात फोकलोर काम करणारे जे सांस्कृतीक काम करणारे जे वर्कर जे आसात थंय ते काम करतात नाट्य मळाचेर काम करणारे जे नाटककार थंय काम करतात आणि ह्या दृष्टिकोनाच्यान आमची एक जबाबदारी आसा कारण ती कला अकादमी तशीच रिस्टोर जावची आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान हे सगळें काम आमी सगळे काही गोष्टी प्रोसिजर आमी एडॉप्ट करून आमी हें काम घेतिल्लें आसात एखाद वेळ हे नॉमिनेशन बेसिसाचेर काम कित्याक घेतिल्लें आसात ताजें स्पेसिफिकेशन म्हणून हांवें तुका उदाहरण दिल्लें आसात ताज महालाचें हांवें उदाहरण दिल्लें आसा म्हणूनच अशे तरेचे कॉन्ट्रॅक्टर मदल्या मदली काम सोडून वचचे न्ही कारण काल आदरणीय आमचे दिगंबर बाब कामत हाणेन एक प्रश्न उपस्थित केल्लो आशिल्ले कॉन्ट्रॅक्टर काम सोडून कित्याक पळटा काही गोष्टी काही वेगळी कारणां असपाक शकता फाल्यां सकाळी कला अकादमीचें काम जर अर्दे कुटेन जर सोडून जर गेलो जाल्यार परत आमी टेंडर इन्वायट करतले तातूंत भितर तांणी मेन्शन केल्लें आसात की ही इज गोईंग टू मेंटेन दॅट स्ट्रक्चर फॉर नियरली 5 इयर्स आनी बाकीचे जे 20 वर्सां तांणी आमकां गॅरंटी दिल्ली आसात काही गोष्टी करपा खातीर आनी म्हणूनच ह्यो काही गोष्टी ज्यो आसात ते नॉमिनेशन बेसिसाचेर आमी कला अकादमीचें काम करपा खातीर आमी दिल्लें आसा स्पीकर सर एक उत्तर मेळ्ळें उत्तर कितें मेळ्ळें की CPWD मॅन्युअल म्हजो प्रश्न आशिल्लो CPWD मॅन्युअल पेज नंबर 21 टेंडर करपाक जाय इवन फॉर स्पेशलायज्ड एजन्सी हें तुमी फॉलो केलें ना हें मंत्री मान्य करता काय ना आमी नॉमिनेशन कॅबिनेट डिसिजन ना एक मिनिट आय एम आस्किंग यू पॉइंटेडली CPWD मॅन्युअल तुवें फॉलो केलो करूंक ना पेज नंबर 21 CPWD मॅन्युअल सांगता की तुवें टेंडर घडोवन हाडूंकूच जाय स्पीकर सर चड खबर आतां तुवें करूंक ना हें तुजी तकलेंत दवर आतां गोवा गव्हर्मेंट GSR 2019 फॉलो करता आतां हें स्पेशलायज काम हें खूब काम आहा तो इंजिनियर ताणें सांगलां स्लॅब कमी जाल्लो हें जाल्लें तें जाल्लें म्हणून हाजें वर्क ऑर्डर एक पेज फूल एस्टिमेटूच एक पेजीचो वर्क ऑर्डर दिता केन्ना
12/4 म्हळ्यार 12 एप्रील 21 वर्क ऑर्डर दिता. एक्सेप्टन्स 12/4 येता, सारकें फास्ट फॉरवर्ड त्याच दिसा एक्सेप्टन्स येता. स्पीकर सर, आतां हांव हावजाच्या एटेन्शनान हाडूंक सोदतां की इतले जेन्ना तुमी फास्ट करतात, तुमी ताजें सगळें शहाजहान बी म्हाका उलोवंक दिलें ताका. हांव शहाजहानाचें उलयना, ताजमहालाचें उलयना. हांव उलयतां महाराष्ट्रान जाल्ली वस्त 2012 21 जुलय देवेंद्र फडणवीस आनी किरीट सोमय्यान एक कंप्लेन घाली की महाराष्ट्रा सदन म्हणटा तें बांदलें सिंगल टेंडरान विदावट इन्वायटींग टेंडर छगन भुजबळान. ACB कडेन कंप्लेन केली आनी ताजे खातीर छगन भुजबळ जेलान बसचें पडलें. स्पीकर सर, हें इतल्याच खातीर सांगता कित्याक जी कला अकादमी बांदिल्ली 40 वर्सां पयलीं, ते कला अकादमीक पडिल्ली 4 कोटी रुपया. तिजें रिस्टोरेशन ताणें म्हणल्यार रिनोवेशन, आतां तो म्हणटा रिस्टोरेशन करूंक ना. प्रश्न म्हजो असो आहा की हें मॅटर आतां कोर्टानूय गेल्लें आहा. म्हजो डिमांड असो आहा, कॅबिनेटान एप्रूव करतना कॅबिनेटाक खबर नाशिल्लें खंयच्या पार्टीक दिता तें, कित्याक नांव बरोवंकूच नाशिल्लें. बाय नॉमिनेशन बेसीस म्हणून टेबल आयटम दिलो, पास केलें. आतां हांव म्हणटा की इन्क्वायरी हातूंत जावंक जाय. सगळें तर सारकें आहा, जाल्यार इन्क्वायरी जावंक जाय. यूज अ रिटायर्ड हायकोर्ट जज टू इन्क्वायर. टील दॅट टायम फायनान्स डिपार्टमेंट शूड स्टॉप पेमेंट. कित्याक 4 कोटी रुपयान जाल्ली कला अकादमी, 4 कोटी रुपयान जाल्ली कला अकादमी रिपेअर करपाक 56 करोड म्हणटा आनी 39 करोड म्हणून. अरे 56 करोड कोणी म्हणल्या? अरे तुझो स्टेटमेंट आहा, 56 करोड वाचून दाखयता मग तू. अरे स्टेटमेंट स्पीकर सर, तुझ्याकडे ऑफिशियली पेपर्स आसा, तू आताच म्हणटा. while the cabinet had approved almost 50 crores in the project. हे सगळं म्हाका कशें कळटलें? तुम्ही स्टेटमेंट ते वाचता न्ही राव. 90% of the structural work is पेपराचेर हाडला सगळे काही गोष्टी पेपराचेर ज्यो सगळे काही गोष्टी हाडटात ते खरे असतात. मिसगायड करू नका. तुझ्याकडे वर्क ऑर्डर आसा, ताजे कडेन सगळे डिटेल आसात. एक मिनिट बसात. स्पीकर सर, म्हजो स्पीकर सर, 56 करोडसाचे ज्यो काही गोष्टी पेपरावयले गोष्टी हांगा मुख्यमंत्र्याकडे डिमांड क्लियर वर्क ऑर्डर वायरी जावची. स्पीकर सर, वर्क ऑर्डर 49 करोडसाची आसा. क्वेश्चन डज नॉट अराइज ऑफ 56 करोड्स. एक मिनिट विजय बाब, तुझो स्पेसिफिक प्रश्न कितें आसूं वेग उलोवन हे करनाका. पयलो प्रश्न हांवें घालो, ताजें उत्तर म्हाका मेळ्ळें ना. ताजो आमी निश्कर्श काडलो. निश्कर्श कितें की GSR हे CPWD मॅन्युअल तुवें फॉलो करूंक ना. दुसरो प्रश्न कितें घालो हांवें की GSR 2019 प्रमाणे तुम्ही जो एस्टिमेट केलो ताजी एक बुकलेट जावंक जाय आशिल्ली 60-50 कोटीच्या कामाची. म्हणून ताका स्पेसिफिक प्रश्न विचारला न्ही. हावजा फुडें तुम्ही ते जे कितें एप्रूव्ह केलां, सर कोणे एक 1 पेज वर्क ऑर्डर दाखयल्या. 1 पेज वर्क ऑर्डर 60 कोटी रुपया. स्पीकर सर, आदरणीय आमदार मिसगायड करता गोंयचे जनतेक. खंयचेय जेन्ना वर्क ऑर्डर आमी जेन्ना इश्यू करतात, PWD कॉन्ट्रॅक्टराचे शिपीचे गोष्टी विजयान म्हाका शिकोवपाची गरज ना. हांव स्वता कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो. म्हाका एक सांग, वर्क ऑर्डर जी आसा पळय न्ही, वर्क ऑर्डरीचेर सगळो एस्टिमेटाचो बुक वर्क ऑर्डर भितर दिता. स्पीकर सर, वर्क ऑर्डर जेन्ना वेळाचेर जेन्ना करपी ऑर्डर जेन्ना दिता त्या वेळाचेर बुक जेन्ना दिता, वर्क ऑर्डर दिता. एक मिनिट सर, पॉइंट कितें उलयता विजय सरदेसाय बाबा? मंत्री बाब, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर, ताजी वर्क ऑर्डर स्वता ताच्याकडे आसा, विच इज 39 crore 63 lakhs 70,000 with the 365 हांव प्लेस करता. स्पीकर जाल्यार म्हजे कडेन आहा ती म्हणना हांव. ना तू GSIDचो चेअरमॅन, 60 कोटीचें काम तू एक पेज वर्क ऑर्डर दिता, बुकलेट दिता. हाडला आनी कितें हाडलां म्हाका खबर ना, बट इट इज 39 crores. त्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर, 49 करोड. सीएम सर, ऐक, वर्क ऑर्डर जी ताका दिल्ली आहा तो म्हणटा 49 करोड तुवें पास केला 49 करोड म्हणून. अरे कॅबिनेटान अरे बाकीचे सगळे काही 10 कोटी म्हणा काही कितें करता तुम्ही? बांदिल्ले फुल कला अकादमी 4 कोटीन. स्पीकर सर, 10 कोटी म्हणा काही नाही करता म्हणून तुम्ही. सीएम सर, स्पीकर सर, एक मिनिट सर, दोघे बसून घ्या. बसून घ्या. स्पीकर सर, एक दोघे जण बसून घ्या. नाही, एक एक्झाम्पल दिता आउट ऑफ दिस. आता आर्काइव्ह्ज अँड आर्किओलॉजी. विजय बाब बसून घ्या. अरे स्पीकर सर, स्पीकर मंत्री महोदय बसून घ्या. या स्पीकर सर, म्हणजे एक प्रश्न तुम्ही स्पेसिफिक प्रश्न विचारात आणि मंत्री स्पेसिफिक उत्तर दिला न्ही हांवें. तुम्ही सर स्पेसिफिक उत्तर दिला. राव विसरता मरे.
स्पीकर सर म्हाका एक क्रॉस बसून घ्या, बसून घ्या, बसून घ्या. 39 क्रोर्साचेर हांव ताका सांगता, हांव ताका 39 क्रोर्साचेर सांगता. टोटल एस्टिमेट इज 39 crores. एडिशनल 2% GST इज मागीर ताका आसात एडिशनल 1.5% रायट्स लागतात, एडिशनल 18% GST लागतात, एडिशनल 3% कॉन्टिजन्सी लागतात, एडिशनल डिपार्टमेंटल चार्जीस 7% आसात. हे सगळे धरून 49 crores. हे जर टेंडरा भितर जर येवपा ना जाल्यार मागीर कित्यान भितर येतले? हो एक सादो प्रश्न ताणें समजून घेवपाची गरज आसा. अरे 39 crores 49 crores म्हणटा पळय न्ही, बाकीचे कोण बेर करतलो? हू इज गोइंग टू बेर? कोणचे गणित आहे? विजय स्पीकर सर, एक मिनिट. मंत्र्याची सबोदी तुम्ही बोलूयात. बरोबर. तुमकां वेळ दिता मदीं मदीं क्रॉस करपाची कोणी गरज ना. आता उलयात. स्पीकर सर, आर्कायव्ज अँड आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट सप्तकोटेश्वर देवूळ रिस्टोर करता. लास्ट टप्प्याचेर काम पाविल्लें आहा. वास्तू विधान कन्सल्टंट म्हणून तांणी स्पेशलायज जॉब म्हणून शिवाजीन बांदिल्लें देवूळ हें रिस्टोर करतात. नॉट विदाउट टेंडर, नॉट बाय नॉमिनेशन. देर वॉज अ टेंडर. स्पेशलायज्ड एजन्सीज हॅव टू कम फॉर अ टेंडर. ताजमहालाच्यो खबरो सांगल्यो म्हणून हांगा काणयो आमकां खपना ह्यो. हो पब्लीक एक्सचेकराचे पयशांचो इशू आहा. यू हॅव टू फॉलो कोडल फॉर्मॅलिटीज. स्पीकर सर, कोडल फॉर्मॅलिटी CPWD मॅन्युअल म्हणटे बायबल when it comes to development. जे फॉलो करूंक ना. GSR 2019 प्रमाणे रेट्स कितें आहा, खंयच्या हाका कितले रेट जाल्या ते आमकां दाखोवंक ना. एक वर्क ऑर्डर 1 पेजीची दिता आनी मुख्यमंत्री म्हणटा आय एम प्लेसिंग ऑन टेबल ऑफ द हाऊस. हें कितें? ही म्हाकाय पाविल्ली आहा आन्सरान ती. इशू इज स्पीकर सर, हो इशू ना, एक मिनिट, हो खोलायेन इशू घेवंक जाय. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, पेमेंट स्टॉप कर, इन्क्वायरी ऑर्डर कर, नाजाल्यार कोण तरी वतलो, फडणवीस गेल्लो ते भशेन, आनी मागीर कोण तरी भितर वतलो. आतां तूं कोणाक भितर घेता, भायर घेता, कितें करपाचो आहा, उरतलो जाल्यार गॅरंटी ना. हांव सांगता, त्रासान पडटले ऑफिसर. विजय बाब मागता हांव तुजे कडेन, मागता मुख्यमंत्र्या कडेन, काम बंद करात, पेमेंट बंद करात, इन्क्वायरी ऑर्डर करा. सगळें बरें आहा जाल्यार हांव म्हणटा सॉरी म्हणून चल. इन्क्वायरी ऑर्डर करा. यू कॅनॉट ताजमहालाच्यो खबरो सांगनाका स्पीकर सर. हो ताजमहाल न्ही. स्पीकर सर, हे दिस इज मॉडर्न एज. हातून ट्रान्सपेरन्सी आसपाक जाय. पब्लीक एक्सचेकर लोकांचो पयसो मोडटना अकाउंटेबिलिटी आसपाक जाय. हो म्हजो हक विचारपाक. बसून घ्यात. स्पीकर सर, हो जो एस्टिमेट जाल्लो आसा तो फक्त एक पेजीचे ना. हे परत एकदा तुमच्या सभागृहाच्या हांव मुखार हाडपाक सोदतां. जो एस्टिमेट ज्या तरेन जावपाक जाय, रायट फ्रॉम द एक्सकवेशन टू द फिनिशिंग पॉयंट, इट इज एज पर द GSR 2019. आणि ताची कॉपी जर जाय जाल्यार आदरणीय जो आमदार जो आसात प्रश्न रेज केल्ले आसात ताच्या मुखार हांव विदीन 1 hour भितर हांव प्रेजेंट करतां. दिस इज वन थिंग. लोकांक मिसगायड करपाची कांय गरज ना. दुसरी गोष्ट, एकूच गोष्ट सांगपाक सोदतां. ज्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी कला अकादमीच्या संदर्भात जो आमी प्रोसिजर एडॉप्ट केल्लो आसा तो फेर आसा. तातूंत भितर कांय इशू ना. ओन्ली थोड्योश्यो एडमिनिस्ट्रेटीव एखाद्यो लॅप्सीस आसपाक शकता. म्हणजे ते रिजोल्युशनान भितर ताच्या म्हणण्या प्रमाणे ते हांव ऑलरेडी ताका एडमीट केल्ले आसात. बट इट इज क्लियरली मेन्शन इन द कॅबिनेट नोट द वर्क एज पर द PWD कीप वर्क we may give an order for a work order to the Newtech Buildcon Private Limited. स्पीकर सर, Last question, हांव last- मुख्यमंत्र्या कडेन एकूच last question मागतां. तुमचो. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन एकूच मागतां की हाजे फुडें कॅबिनेट बाय नॉमिनेशन अशी कामां दितली. ही प्रथा तो आतां सेट करता. ना एक मिनिट स्पीकर, हांव उलयतां मरे. तूं उलयलो आतां हांव उलयतां मरे. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन पॉयंटेड क्वेश्चन विचारता. तो हांगा आसा. हो तूं एक प्रथा आतां सुरवात करता की बाय नॉमिनेशन, विदाउट टेंडर, विदाउट फॉलोइंग CPWD मॅन्युअल तूं आतां कामां दितलो 50-50 कोटीची. हे तुमी एडमिनिस्ट्रेशन, हे तुमचें गुड गव्हर्नन्स. स्पीकर सर, देवेंद्र फडणवीस जाणे जो हांगा तुमचो ऑब्झर्वर आशिल्लो ताणें हाचेर कंप्लेन घाल्या अशेच केसीन, आनी छगन भुजबळ भितर पडिल्लो. सेम केस. आनी तुमी जी स्पेशलायज एजन्सी म्हणटा पळय ताणें खंयचेंच काम कंप्लीट करूंक ना. गोवा भवन केला खंय कंप्लीट? कोणाक फटाच्यो मारतात? स्पेशलायज एजन्सी म्हळ्यार कितें? स्पेशलायज एजन्सी म्हळ्यार म्हाका खबर ना. आनी कितें केलां तें दाखयना. तुमी सगळें बंद करतात. कोण विचारता ताचेर एरोगंटली उलयता, हें म्हाका सांगूंक जायना, तें सांगूंक जायना. हें एरोगन्स इज नॉट गूड स्पीकर सर. चार्ल्स कोरिया फावंडेशन कोण म्हणटा तूं? हांव टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर आशिल्लो. हेरिटेज बिल्डींग मार्क करपाक विश्वजीत राणेन सांगूनी. ऑल हेरिटेज बिल्डिंग्स इन गोवा आर मार्क्ड बाय चार्ल्स कोरिया फावंडेशन. ताचो बापूय गेल्लो चार्ल्स कोरिया काडपाक ना म्हणून सांगूनी ताणें. हांगा हांव तो स्पीकर सर,
म्हाका आनी थोडें उलोवपाक जाय. Yes. तांणी म्हणलें आसा की चार्ल्स कुरिया फावंडेशन कोण. येस, हांव अजुनूय मागीर स्टेटमेंट हांव फर्म आसा. ह्या चार्ल्स कुरिया फावंडेशनाक बरेच हे सगळें प्रोसेस जावचे पयलू हांवें तांकां आफयलेलें आशिल्लें आनी तांकां हांवें आफोवन बाबा हो म्हजो विशय आसा कला अकादमीचो, हेजेर रेमेडीज कितें, सजेशन्स कितें. सजेशन्स म्हाका नाका, तुमी गॅरंटी दिता की बाबा अमकें काम. दुसरी गोष्ट आमी सांगिल्लें आशिल्लें की ही जी कला अकादमी जी आसा तेजेर आमी रूफ घालया आनी सगळें उदक जें पडटा तें आमी सायडीन घालया. पूण थंय चार्ल्स कुरियाचें ऑब्जेक्शन आशिल्लें की ते कितें म्हणपालें एस्थेटिक्स जें आसा पळय न्ही, किंवा जो एकॉस्टीक जो आसा किंवा जो एपियरन्स जो आसा, जो लूक जो आसा, सपोज आमी जर शेड जर घातली जाल्यार कला अकादमी जी वतली. हेंवूय चार्ल्स कुरियाचें उत्तर आशिल्लें. चार्ल्स कुरिया केन्नाच आपूण काम करता. चार्ल्स कुरिया फक्त फटाशो मारतात, उलयतात. सरळ सांगता हांव, फक्त कितें जाल्लें आसा ते कॉन्क्रीट काही गोष्टी जे आसात पळय न्ही, ते आमचे कडेन कांय दिनात. पद्मश्री पद्मविभूषण मेळ्ळे. अरे फावंडेशनाक पद्मभूषण ऐकून घेता स्पीकर सर, फावंडेशनाक पद्मभूषण मेळिल्लें आसा. फावंडेशनाक पद्मभूषण मेळिल्लें आसा. फावंडेशनाक पद्मभूषण मेळिल्लें आसा. पद्मभूषणाच्यो गोश्टी उलयतात. फावंडेशनाक पद्मभूषण मेळिल्लें आसा. कितें उलयता हो कितें उलयता? हांव फावंडेशनाचें उलयतां. फावंडेशनाक पद्मश्री मेळिल्लें आसा. मिनिस्टर एकूच मिनिट. बसून घेयात. स्पीकर सर, स्पेशलायज्ड वर्क म्हणून तांच्यांनी ते वर्क जे आसा हें नॉमिनेशन बेसिसाचेर दिलें. जाता तितके बेगीन तो विदीन अ इयर प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक जाय आसलो, म्हणून एजन्सी कडेन व्हेरीफाय करून हें स्पेशल काम दिल्लें आसा. जाता तितके बेगीन कला अकादमी परत एकदां दिवपाक जाय. हाज्या खातीर फास्ट ट्रॅक करपाक जाय. म्हाका दिसता कला अकादमीचो विशय लक्षांत घेवन येता त्या इफी खातीरूय ती तयार जावपाक जाय सगळ्या कलाकारांक. हाज्या दृश्टीन आमकां कला अकादमी कंप्लीट करप गरजेचें आसा. म्हाका दिसता बाकीचो सगळें जो आसा तो प्रमाणे PWDनी हांकां फास्ट ट्रॅक करून बाकीचो कितें आसा तो एकदां रिचेक करपाक लायता. सर एकूच लास्ट क्वेश्चन. एक मिनिट. कितले एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर लिव्हार गेले वर्क ऑर्डर मारचे पयलीं? डिव्हिजन 5चे बिल्डिंग्स कितले एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर लिव्हार गेले सांगचे मुखेलमंत्र्यान. आनी वर्सान जर कंप्लीट करूंक तूं सोदतालो, वर्स जावन गेले मरे, अजून जावना कंप्लीट. कशें जावंक ना? विजय बाबा बसून घेयात. प्रश्न स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यांनी फटाश मारली बिंदास सारकी उबो रावन. एक वर्सान कंप्लीट खंय एक वर्सान जालें कंप्लीट. या क्रमांक 3 कितें उलयता? 3A. Question number 3A. Urban development. Speaker sir, as per the printed sheet. सभापती महाशय, जवळजवळ 20-22 वर्सां पयलीं मडगांवच्या म्युन्सिपाल्टीन जे सरावंडींग नावेलीचे लोक जावं, फातोर्डाचे लोक जावं, मडगांवचे लोक जावं, बाकीच्या मतदारसंघातले लोक जे मेन अशें मार्केट जे मडगांव MMCचें आसा ते सयभोवती हे लायसन होल्ड गाडे पोर्तुगीज टायमावयले म्हणपाक हरकत ना, हे जे धंदे करताले हाका एक हायकोर्टाची ऑर्डर येयली जवळजवळ 1999 सालान. आनी त्या ऑर्डरी प्रमाणे जे रस्त्या सायडीक गाडे आसा, जे सेटबॅक एरियान आसा, जे ट्राफिकेक ऑब्स्ट्रक्शन करता, अशे गाडे तेन्ना धडाधड म्युन्सिपाल्टीन काडपाक सुरू केले. त्या वेळाचेर खुबशे गाडेकार आपलो गाडो काडटा, आपले धंदो जो वयता, आमचे धंदो ह्या त्या गाड्यांचेर भुरगीं पोट भरता. अशा वेळाचेर काही गाडेकार तांकां त्या वेळार मरण येयलें. म्हाका उडास आसता आमचे ऑनरेबल मडगांवचे MLA त्या वेळेचे आमदार, आनी तेन्ना सरकार काँग्रेसीचो आसलेलो. आनी त्या वेळाचेर जवळ 100च्या वयर अशे लोकांची दुकानां ही मोडपाक सुरू जाली. आनी तेन्ना 6 म्हयने पर्यंत सगळे लोक बेकार उरले. खुबश्या लोकांक ती परिस्थिती बिकट जाली. अशा वेळाचेर कांय गाडेकार एसोसिएशना मार्फत हायकोर्टान एप्रोच जाले. आनी तेन्ना हायकोर्टान माणुसकीच्या नदरेन मडगांवच्या म्युन्सिपाल्टीक ऑर्डर केली की तांकां आतां जाता तितल्या बेगीन तुमी टेम्पररी रिहॅबिलिट करा म्हणून. पूण जवळ आनी त्याच प्रमाणे त्या ऑर्डरीचेर म्हटलेलें की तुमी तांकां परमानंट बरे दुकानां तांकां करून दिवची म्हणून. पूण आज 22 वर्सां जालीं मडगांवांत कितलीशी म्युन्सिपाल्टी कावन्सील जाली, कितलेतले CO येवन गेले, पूण आजून पासून हें तांकां परमानंट रिहॅबिलिटेशन करपाचें काम आजून जावना. हीच ऑर्डर अख्ख्या गोंयच्या म्युन्सिपाल्टीक बाकीच्याय लागलेली, पूण त्या बाकीच्या म्युन्सिपाल्टीन त्या लोकांक बरी दुकानां करून तांकां रिहॅबिलिट केल्ली कडेन आसा. पूण मडगांवच्या म्युन्सिपाल्टीन हें आजून पासून 22 वर्सां हें कांयच काम करूं ना. आजून पासून ते गाडेकार. तुमकां प्रश्न कितें विचारपाचो आसा? म्हाका प्रश्न आसा की
मंत्र्यान उत्तर दिलां आतांचे मंत्री आसात ताका हे नवीन आसात तेज्या काळान हें जावना म्हाका खात्री आहा की आतांचो मंत्री हो डायनामीक हेल्थान त्यांनी बरें काम केलां गोंयभर तेजी प्रशंसा करता आनी जे ताका अर्बन डेव्हलपमेंट फर्स्ट टायम मेळ्ळा आनी हें काम जें आसा तें SCPDA कडेन तेंच्यांनी जागो मागला अशें म्हटले कडेन आसा नाही तुमकां प्रश्न बाबा म्हाका प्रश्न कितें बाबा उत्तर ती अपेक्षीत की आसा हे तुमकां? गाड्यां तांकां परमानंट रिहॅबिलिट केन्ना करतले आनी हे SCPDA कडेन जो जागो आसा तो मागपाक इतली वर्सां कित्याक लागलो स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबर श्री उल्हास तुयेकरान ऑलरेडी पूर्णपणे सगळ्या विशयाचेर त्यांनी सांगलेले आसा पण हांव काल ऑफिसराक घेवन बसलो की कितें विशय आसा मदीं हायकोर्टाची ऑर्डर बी आयिल्ल्यो त्यांनी सांगल्या प्रमाणे पयली फावट अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री हांव म्हाजे कडेन आयिल्लें आसा पूण त्याच बरोबर म्हाका परत एकदां हांवें तांकां ऑलरेडी अशेंच कॅज्युअली उलयतना हांवें सांगलां की तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन हो विशय सॉल्व करपाक हांव केन्ना ऑफिसरा कडेन उलयता तेन्ना ते म्हणटा ते कोलवा कितें तरी जमीन आहा ती जमीन आमच्या अर्बन डेव्हलपमेंट कडेन आसा पण कोलवा पडटा इट गोज बियॉन्ड द ज्युरिस्डिक्शन ऑफ द your Madgaon. It is not feasible for business. It is not feasible. So what I assure him, just give me, I will have a meeting with him and I will have a meeting with our officials also. And we will take Honorable Vijay Sardesai and Digambar Kamath also into confidence on this issue because it is pertaining to your municipality and all the members pertaining, and we'll sit down and we'll find a common solution because this has to be taken. I cannot, even if I decide that I want to take this forward and this is the way we want to take it forward, but त्यांका confidence का उल्हासा बी हांव कॉन्फरन्सान घेता आनी ह्या असेंब्ली सेशनान आमी सगळे आसा हांगा ऑफिसरांक बी घेवन बसून एक वेवस्थीत एक खंय तरी आमी तांकां रिहॅबिलिटेट करपाचो आमकां प्रयत्न करपाची गरज आहा. I give him assurance that we will sit, we'll have this meeting and we'll try to find and mediate a issue that was not solved for so many years, but this issue needs to be solved. It's a genuine issue. We'll take them into confidence. The senior leaders are also there. We'll sit down and we'll take it forward. Thank you, sir. दिगंबर कामत हांव उबो रावला बेजिकली उल्हासान उदळ म्हजें नांव काडलें. हांव तेन्ना आमदार आशिल्लो जेन्ना हायकोर्टाचो जजमेंट जालो आनी हांव तेन्ना विरोधी पक्ष आशिल्लो आनी हांव तांचे बरोबर उबो रावलो. ताका याद करून दिता, लोहिया मैदानाचेर सगळ्या गाडेकारांची मिटींग जाल्ली. त्या मिटींगेक एकलोच आमदार आशिल्लो तो दिगंबर कामत, जाणें तुमकां पूर्णपणे सपोर्ट केलो. आनी थोडे गाडे आमी पिकअप स्टँडा कडेन जागो कट करून सुद्दां तांकां रिहॅबिलिट केल्या. एक थोडे गाडे पळय जे तुगेले पिकअप स्टँड ओल्ड आशिल्लो पळय थंय हें कट करून थंय सुद्दां रिहॅबिलिट केल्या. टेम्पररी रिहॅबिलिटेशन इमिजिएटली सगळ्यांक त्या वेळाचेर आमी फोर्स करून म्युनिसिपालिटी कडल्यान करून घेतले. परमनंट रिहॅबिलिटेशन जालें ना, टेम्पररी सगळ्यांक दिलें. कोणाचे पोटार मारपाक आमी उबे रावले तांच्या फाटल्यान सामके. इवन कोर्टान बिटान वचपाक सगळ्यांक तांकां आमी हेल्प केली त्या वेळाचेर, म्हाका याद जाता अजून. आनी म्हणून ताजो पॉयंट आसा पळय की ते खंय तरी एक दीस केन्ना तरी हें करून तें करपाक जाय. मेन प्रॉब्लेम म्हणजे जागो खंय हो प्रश्न येता. एकाच जाग्यार जर 50 गाडे घाले तांकां बिझनेस जावपाना. ते सकले बाजारांत पळय ते सर्कलाचेर म्हणटा थंय जागो आसा पूण एका जाग्यार 50 जाणांक कितें धंदो करतले ते. तशें जावपाना. खंय खंय तांकां 7, 8, 5 अशें. SCPD कडेन भरपूर जागो आहा थंय बरी दुकानां जर बांदून दिली जाल्यार तशें म्हणजे अशें कितें लाँग टर्म एक परमनंट सोल्युशन कितें काडपा खातीर मिनिस्टरान विचार करचो. म्हाका आमी पूर्णपणे सहकार्य करपाक तयार आसा. देर इज नो प्रॉब्लम. मंत्री महोदय तुमकां सांगपाचें. क्वेश्चन नंबर 4 दिलाले लोगो. Speaker, sir, I may be permitted to ask question number 4C, health. 4C health. Speaker sir, answers as per the printed sheet. Speaker, sir, this is regarding our Shioli Primary Health Center. हे आमच्या शिओलचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर. इट केटर्स टू 7 विलेजीस आनी 7 विलेजीसूच न्हू 7 गांवूच न्हू थंयसरले ट्युरिस्ट लोक सगळे ते जे त्या वाठारान आहा ते जेन्ना बारीक एक्सिडंट जाता त्या आमच्या शिओली प्रायमरी हेल्थ सेंटरान येतात. देर इज शॉर्टेज ऑफ स्टाफ देर एंड द वर्कलोड इज अ लॉट. आमचे एक्सटेंशन टू द primary health center, the extended building is almost ready to the म्हाका दिसता लास्ट टर्मानूय आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर येयल्लो थंयसर इन्स्पेक्शन करून गेला. इट्स ऑलमोस्ट रेडी म्हणल्यार 2019 पासून रेडी आहा ते. आतां
4 वर्सां जालीं ऑलमोस्ट नॉट पूट टू यूज. जेन्ना हांव गेल्ले इन्स्पेक्शनाक रेडी जाल्ले आहा ते बिल्डिंगाचे फॉल्स सिलींग हाला पडलेले आहा. This is the sorry state of affairs. So, my pointed question to the minister is, with regards to annexure number 2, आमचे 4 staff, एक medical officer was appointed at Shioli Health Center. तो 2017 पासून PHC कोलवाले गेल्लो हा. So means our Shioli primary health center is running for the last 5 years without a medical officer. मागीर आमचो LDC सालिगांव PHC डिप्लॉय केल्लो हा, अपॉइंटेड एट Shioli हेल्थ सेंटर. 2 MTS appointed at Shioli health center, but they are at PHC Valpoi. Please give me, sir, the time frame within which you will get this. They are drawing salary from Shioli Health Center, primary health center, but they are deployed at other places, and we are running short of staff there. Sir, this 4 staff. Speaker, sir, what honourable member has said, that there were staff that were redeployed, but in addition, they were redeployed back to Shioli Health Center. One was Dr. Reshma Ji Lotlikar, Public Health Dentist, Rita Fernandez, Bharti Talkar, Mahendra Nagoji, Sushma N. Gard, Darshan Savekar, Madan Chetkavkar, Vrunda Sawant. These, so we have redeployed them there. What honourable member has also said, as far as the redeployment, in my own constituency, I don't have a health officer. I am still finding because he is in Chikalim, and there were honourable member Movin Kudino wanted, and Daji Sarkar, they wanted, the doctor was good, so I have not got a health officer myself. So what I will do is that we are doing I have told the secretary, we'll sit down with the secretary and we will rework the whole deployment pattern. And also, my only request to all the members is that, many times everybody comes for transfers, and these transfers is becoming like a routine kind of a thing, and then it becomes very difficult to work in a very efficient manner. So once and for all, I have said that on an annual basis, once and for all, you take this and get it done. But as far as your extension is concerned, that extension is being done by the PWD. I'll talk to the Honourable Minister for PWD the earliest, if they can give us and hand it over to us, then we can have it, we can use and extend and have more activities in that particular area. But as far as redeployment of staff is concerned, the redeployed staff is again redeployed. We have redeployed more the staff, which names I have given, they are already working in the Shioli Health Center. Health officer, your medical officer, the health officer, Dr. Sadhna Shetty is already there. But the health... Medical officer. Medical officer, wherever the shortage is there, I will ensure that you get a medical officer. Now recently, Honorable Chief Minister has cleared a file, GPSC थोडे recruitment जाल्ले, ते नवे कोण ऑफिसर डॉक्टर्स जाल्या, एक कोण तरी आमी थंय डिप्लॉय करता, पण तुमकां स्टाफ आनी लागतलो, कारण तुमचें एक्सटेंशन एकदां जाल्यार एक्टिविटी बी थंय वाडटली, त्या प्रमाणे तुमकां करून आमी दिता. सर, हे 4 स्टाफ न्हू आनी 9 पोस्ट थंयसर वेकंट आहा सर, तेजेरूय मातशें बार घेवचें. सिओली ती मॅडम म्हणटा तशी सिओलीचो जो सेंटर आहा, सिओली आसा, कांदोलीम आसा, ह्यो सगळ्या गोश्टीचेर लक्ष घालपाची गरज आसा, कारण ट्युरिजम आनी कोस्टल बेल्टाचेर आमकां वेवस्थीत लक्ष घालपाची गरज आसाच. एमर्जन्सी ट्रॉमा सेंटर ह्यो तरेचे गोश्टी सगळे थंय जावंक जाय. ह्यो सगळ्या गोश्टी करपाक तुमकां जें कितें सहकार्य जाय, सहकार्य दिवपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. आनी म्हाका तरी दिसता की सिओलीचो जो भाग आहा, त्या एरियान एमर्जन्सी रूम आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टीचेर आमी लक्ष घालून ते बेगिना बेगीन फुडल्या 3 म्हयन्या भितर आय वील ट्राय माय बेस्ट टू सी दॅट वी आर एबल टू give you your full staff strength and take it forward. Sir, आमची Shioli Health Center, as I said, caters to 7 villages. Besides the 7 villages, to so many number of tourists. So आमचे population to which it caters is more than 40,000, if you can see. So please, I request you to declare it as, once this building, extended building comes up, and to declare it at CHC, sir. ना CHC करून ॲक्च्युली परिस्थिती आताच मुख्यमंत्रीकडे चर्चा करतलो. आमच्याकडे आता परिस्थिती अशी झाल्या की 30,000 काय 35,000ची एक PHC असता. आयज सगळीकडे परिस्थिती पॉप्युलेशन वाढल्या. ह्यो आमी जे केला असते, आमचे जे स्ट्रक्चर जे आहा हे पयलींचे स्ट्रक्चर जे आहा. आयज आमी आमच्याकडे दुसरे कडेन आमी जे बांदल्या, म्हणून तांकां
बॅकअप करचें पडटलें ते PHC कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तांकां जाय जाल्यार ते ताबडतोब हांव फायल मूव करता कम्युनिटी हेल्थ सेंटर करपाक त्याच बरोबर स्ट्रक्चरली फंक्शनींग करपाक आमकां वेगळ्या तरेचें मेकॅनिझम करून ते फुडें व्हरचें पडटलें RMD सब हेल्थ सेंटर म्हणजे तुमकां प्रत्येक तुमच्या परिसरांत तुमकां योग्य तरेचे आउटरीच आनी तुमकां योग्य तरेचे हेल्थ केअर सिस्टम आमी स्ट्रेंथन करून आमी दिवंक शकता सो यू आर वॉट एवर यू वॉन्ट एज अ कम्युनिटी हेल्थ सेंटर टुडे इट सेल्फ आय मूव द फायल टू दॅट्स विदीन माय पावर्स टू डू इट आय गेट इट डन थँक्यू सर. Start question number 5, Krishna Sarkar. Question 5A. By Urban Development Minister. Speaker answers as per the printed sheet. Sir, this is a very long pending issue. म्हणजे जाली 20 वर्सां जालो हो इश्यू आतां वास्को म्युनिसिपालिटीन पेंडींग आसा आनी हातून जाता कितें की एक तर आमी रेवेन्यू लॉस करता आनी दुसरें म्हणल्यार जे पळय लेसीस आसा ओरिजिनल लेसीस तांकां परत्यो परत्यो खंय तरी नोटिसीस वता तांकां त्रास दिवप जाता तांकां सील मारतले म्हूण सांगता सो हाजेर खंय तरी मिनिस्टरान इमिडिएटली एक म्हणटा तो हाजेर एक विचार करचो आनी हाजेर सोल्युशन काडचें बिकॉज कितें जालां की एमेंडमेंट 1996 आयलो आनी 1996 एमेंडमेंट जातकूच दॅट शूड हॅव बीन फॉलोड वीच वॉज म्हणजे रेजोल्युशन घेतिल्लें 5 आनी 12 हो रेट जो आसा म्हणजे कमर्शियलाक 12 आनी रेजिडेन्शियलाक 5 हो नामूद जालो आनी तो कॉन्सिलान एडॉप्टूय केलो पूण 2012 पर्यंत ताजेर कांयच निर्णय जावना मागीर कोण तरी 2099 म्हणजे 99 कोण तरी परतो चेअरपर्सन येता तो खंय तरी परतो रिवर्ट करता आनी 25 आनी 8 करता मागीर कोण तरी चीफ ऑफिसर येता तो 1997 म्हणजे बॅक डेटेड तो एप्लाय करता मागीर परतो म्हणजे असो घोळ करून खंय तरी इवन इन 2013 आनी 14 गव्हर्मेंटान एप्रुवल दिला की 12 आनी 5 अकॉर्डिंग टू सेक्शन 88(3) हे लावचो म्हणून तरी सुद्दां अजून पर्यंत त्या ओरिजिनल लेसिसांक त्रास दिलो गेलो वता ताचेर सोल्युशन काय मेळना कालूच मुखेलमंत्र्यान म्हणलें की म्युनिसिपालिटी शूड बी सेल्फ रिलायंट सेल्फ रेवेन्यू जनरेटींग हे सपोज प्रॉब्लेम सॉल्व जायना सर जाल्यार रेवेन्यू खंयच्यान येतलो सो म्हाका मागणें आसा की आज आमचे कडेन एक व्हेरी डायनॅमीक आनी फास्ट एकदम एक्शन घेवपी आज मिनिस्टर आसा सो खंय तरी हाजेर विचार करून म्हणजे म्युनिसिपालिटीकूय आमी तुमकां रेवेन्यू मेळटा असो तुमी आमकां करून दिवचो प्लस जे ओरिजिनल लेसीस आसा तांकांय न्याय दिवचो बिकॉज ऑनरेबल मेंबरान जे सांगलां तुमी जे आतां उलयता सकाळी आमी जेन्ना बसलेले आय वॉज जस्ट सजेस्टींग जस्ट अ सजेशन Speaker, sir, that there are so many senior leaders also who have been Chief Minister, Mr. Digambar Kamath is there, Daji is there, he is representing municipality, Vijay is there. All members of the assembly who are representing different municipal areas. We need to sit down first and do a little bit of brainstorming as to what needs to be done. During COVID also, a lot of issues are coming in front of us that people have not been able to pay rent. And as a result of which we are sending notices. So if we sit down, and we find out and draw up a mechanism, and if you make some suggestions, concrete, I'll call the Secretary UD and Director, and we will initially have a meeting among ourselves, and then we will decide exactly what are the issues that we need to do. Because many of you have held a portfolio earlier. For me also, I am trying to see, even if to give relief, whether what is within the power in the framework of the department and UD आमचे कडेन कितें पावर आसा त्या तरेन म्हाका तरी दिसता सकाळीच हांवें सांगलें आमचे डायरेक्टराक साळकारान पळय जो प्रश्न रेज केला हो फक्त वास्को पुरतो सीमित ना इट्स ऑल ओवर गो प्रॅक्टिकली ए क्लास बी क्लास सी क्लास म्युनिसिपालिटी सगळ्या म्युनिसिपालिटी प्रॉब्लेम कितें जाता देर इज नो युनिफॉर्मिटी एक म्हणजे कालच हांव डायरेक्टरा कडेन आय वॉज टॉकिंग टू डायरेक्टर तुम्ही कितें जाल्यार अमेंडमेंट हाडा यू शूड ब्रिंग सम अमेंडमेंट ब्रिंग एन युनिफॉर्मिटी एज फार एज रेंट्स आर कन्सर्न ट्रान्सफर्स ऑफ शॉप्स आर हांगा कितें जालां थोड्या म्युनिसिपालिटींनी चडशा म्युनिसिपालिटींनी एक्सा कडेन शॉप आसा एक्सा कडेन एक्स तुमकां काणकोणाय आसता न्हय एक्सा कडेन शॉप आसा एक्स 200 रुपया फारीक करता म्युनिसिपालिटीक आनी एक्स व्हायक विकता 25 लाख पागडी घेवन भाडें 200 रुपया व्हाय झेडाक विकता 50 लाख पागडी घेवन रेंट म्युनिसिपालिटीक 200 रुपया अशें कशें जावपाक शकता आनी तुमी म्युनिसिपालिटी पयशे रेवेन्यू येतलो खंयच्यान मागीर हाजेर एक युनिफॉर्म पॉलिसी आसपाक जाय सगळे म्युनिसिपालिटीक एप्लिकेबल हांव एका म्युनिसिपालिटी खातीर म्हणना ऑल आतां ए क्लास म्युनिसिपालिटी आसा
पयलीं पयशे घेवप मागीर लायसनां दिवप. ना ए क्लास म्युन्सिपालिटी आसा ए क्लास म्युन्सिपालिटी सारके युनिफॉर्मिटी बी क्लास म्युन्सिपालिटीक थंय युनिफॉर्मिटी अशें अशें कितें जाल्यार तुमी वर्कआउट करा नाजाल्यार कितें जाता तुवें अशेंच चलता तें कांय अशेंच चलतलें कांयच जावपाचें ना अनलेस यू मेक सर्टन एमेंडमेंट्स टेकिंग ऑल द पीपल इन टू कॉन्फिडन्स म्युन्सिपालिटीचे एरियांतले कोण आमदार आसा तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्साक घेवन करायत जाल्यार एक मिनिमम कितें तरी एक amendment जाय पडटलो अशें म्हाका No, I have a suggestion before I put it before the Chief Minister is that by Friday or something, let us sit down and work out, you make your suggestions. And these suggestions, Daji is there, yourself are there, others are there, Vijay is there. is also there. Oh, Shetty is also there. Shetty, Dr. Shetty is there, Yuria, आणि कोण खूप Vijay. सुभाष भैया सांग्यावयले आमची तुम्ही मग आम्ही हे सगळे जे कितें आहा ह्यो सगळ्या गोष्टी स्पीकर सर आहा तुम्ही बी आहा म्हणजे तुमचे कितें सजेशन आहा फोनार हांव घेता ते सजेशन पूण कित्याक आमकां खंय तरी बसून एक एमेंडमेंट जर हाडूंक जाय तर युनिफॉर्मिटी आमचे सगळ्यांचे एक फावटी हाडून एक मतान ते फुडें व्हरपाची गरज आहा ह्या फ्रायडे आमी बसया मागीर मुख्यमंत्री कडेन आमी सेपरेटली बसून 4 वर्सां जालीं 4 वर्सां ह्या हावसांत ना एक मिनिट 4 वर्सां जालीं ह्या हावसांत आयकता एमेंडमेंट हाडटा टील टुडे एक एमेंडमेंट येवना मंत्री बदलला प्रश्नकाळ सोंपता स्पीकर सर म्हाका एक लास्ट सर एकूच मिनिट म्हाका एक सोल्युशन करपा आसा झिरोवर सुरू जाता श्री जी तारुलकर झिरोवर and anxiety in the minds of people due to fear and anxiety in the mind of people due to blocking of ancestral pathway and roads leading to houses, beaches, etc. The step government intends to take in this regards. Speaker sir, वचत ते जे ट्रेडिशनल पाथवेज असले जे वाटे असले पारंपरीक वाट्यो ते वचत ते आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युशन कोस्टल बेल्टीक जितले नुस्तेकार जावंक जे वाड यूज करताले आनी होडयो पाक करताले ते प्लॉट्स आहा ते भायल्या लोकांनी विकते घेतलेले आहा हालींच हांव इन्स्पेक्शनाक गेल्लो काही आमच्या गांवकारांनी आपयलेले की तेंचे वाटो हे ब्लॉक केल्ले आहात ते जे लोक आमचे स्थानीक जे धंदो करतात पोट चलयतात नुस्तें मारून तेंचे वाटे बंद केल्यात आनी तांकां होडयो पाक करपाक सुद्दां जागो ना तशेंच कितलेशेच एंटायर कोस्टल बेल्टीक जे 100 वर्सां पोरणी घरां आहात थंयसर तेंचे वाटे बंद केल्ले आहात आनी ते वाट्यो जे आहात ते भाटकारांनी विकलेले आहात ते जमनी सकट विकलेत आनी तांकां आयज वचपाक वाट ना एक एग्जाम्पल दिता फाटल्या ते न्यूजाचेरूय येयलेले आनी हांव पर्सनली गेलो ते एक घर आहा 100 वर्सां पोरणे ते तेंची वाट आहा ती बंद केली आनी आतां ते शेतांतल्यान उदीक कामारभर उदीक भरलेलें आहा आनी तेणी लाकडांनी बारीकशी आपले बारीक पूल कसो केला हांव स्वता वयताना भियालो थंयसर गेल्या उपरांत थंयसर पयले जाल्यार जाणटे बायले आहात भुरगीं आहात ती स्कुलाक कशी वयतली ते जाणटे सीक पडलेले कशे वयतले ह्यो विशय येता सो मागता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की हेचेर मातशें लक्ष दिवपाचें आनी इन्स्पेक्शन करपाचें आनी तेंचो हो प्रॉब्लम आहा तो सॉल्व करपाचो येस श्रीमती दिव्या राणी नोटेड स्पीकर सर हांव आज हांगा आमच्या सत्तरीचे स्कुला बद्दल उलोवपाक उबें रावला आमच्या सत्तरीन 101 गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुल्स आसा तातूंतली फक्त 24 टिचरी अपॉयंटेड आसा एज इंग्लीश टिचर्स आनी इन 81 स्कुल्स आनी दे विजीट ओन्ली ट्वायस अ वीक आनी आमची 20 स्कुलां आसा जी सत्तरीन थंय एक दीस पसून इंग्लीश टिचर एक दीस पसून येना सो तुमकां खबर आसा हें आमच्या भुरग्यांक कशें अफेक्ट जाता तें कित्याक आमचे पयलीं म्हणटा तो ग्रामीण भाग जे शहराच्या भुरग्यांक फॅसिलिटीज मेळटा तशें आमच्या भुरग्यांक ह्यो फॅसिलिटीज मेळना सो हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की जे हे इश्यूज आसा आमचे टिचराचे लॅक ऑफ इंग्लीश टिचर्स स्पेशली कित्याक हे हालींच न्यूजान पसून आयिल्लें कित्याक टिचर्स पेरंट्स आर सामके एजिटेटेड आपल्या भुरग्यां खातीर कित्याक आमी इतले कश्ट करून ती आपल्या भुरग्यांक शिकयतात ग्रामीण भाग जातकच अफोर्ड जायना जाल्या पसून स्कुलांनी धाडटात
सगळे पेरंट्सांक अपेक्षा आसता आपल्या भुरग्यांक फुडें सरपाक आनी स्पेशली आमचो ग्रामीण भाग म्हणटकच तितलो फॅसिलिटीज मेळनात जे आमचे गव्हर्मेंट स्कुलां जी आमची शहरांनी आसा तांकां मेळटा तशें. म्हणटकच हांव मागता की जाता तितले बेगीन हो जो इश्यूज आसा टिचऱ्याचो, कित्याक चडश्यो टिचरी कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसार आसा, रेग्युलर टिचरी ना सद्याक, अँड दीस इज बिकॉज आय थिंक लॉट ऑफ पोस्ट्स हॅव गॉट लॅप्स्ड. प्लस म्हाका दिसता अजून रिक्रुटमेंट रुल्स अमेंडमेंट जावं ना. सो मागता हांव ऑनरेबल CMA कडेन की जात तितले बेगीन आमचे टिचर्स आसा तांकां कॉन्ट्रॅक्ट जावं रेग्युलर जावं, पण एटलिस्ट आमचे जे स्कुलांनी हे पळय लॅक ऑफ टिचर्स आसा ते हे लॅब्स मातशे फिलअप करचे आनी जाता तितले बेगीन स्कुलांनी हे जे आमच्या भुरग्यांक पळय त्रास जाता तो जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाचो प्रयत्न आसूं न्ही. आनी त्याच बरोबर हालीं परत आमची गव्हर्मेंट जी प्रायमरी स्कुलां आसा ती खूब तांची परिस्थिती बिकट आसा. सगळी इन डिलॅपिटेटेड कंडिशन्स, रिपेर जावं ना, तांचे मेंटेनन्स जावं ना. अर्द स्कुलां आमची केरी दंगरवाड्याची स्कुलां फाटल्या दिसांनी तुमी न्यूजाचेर पळयलां आसतलें, हें न्यूज पेपराचेर आयिल्लें हें फाटल्या दिसांनी. आमची भुरगीं ऑलमोस्ट 40 आसा त्या क्लासीन भुरगीं, पण ती अर्द वरांडान बसता भुरगीं आनी अर्द भितर क्लासीन. आनी तुमकां खबर आसा अशें भायर वरांडान बसून कांय शिक्षण जावपाक शकना. म्हणटकच आपली ही खूब स्थिती आमची अशी जाल्या स्कुलांची 70च्या की कितलीशीं स्कुलां आसा जी अशी. तशेंच आमची शिरोळेची एक स्कूल आसा प्रायमरी स्कूल, सामके रूफ्स लीक जाता, टायल्स ब्रोकन, वॉल्स क्रॅक्ड. भुरगीं आवय बापूय बसून भितात भुरग्यांक भितर स्कुलान धाडपाक. सो हें मातशें हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की हें मेंटेनन्स, रिपेर आनी रेनोवेशन ऑफ स्कूल्स मातशें जाता तितले बेगीन घेवचें म्हणून. थँक्यू. स्पीकर सर, आम्ही नोट केला टीचर्स आणि रिनोव्हेशन्स हे दोन्ही सब्जेक्ट आम्ही प्रायमरीतले बेगिनात बेगीन थँक्यू सो मच. थँक्यू. श्री विरेश बोरकर, मेन्शन युअर 0 वर. I would like to make a zero-hour mention on a very important subject of dual voting card. Speaker sir, 1967 वर्साच्यान आमची जी वोटिंग कार्ड्स आसली ती 4,18,404 आसली. आयज 2022 11,64,522 वोटिंग कार्ड्स जाल्ली आसा. आमी म्हणटा गोंयकार आयज खुबशे गोंयकार भायर वयता म्हणून कामाक लागून, अब्रॉड वयता म्हणून. जाल्यार ही वोटिंग कार्डां कशी वाडटा हेजेर आमच्यांनी जेन्ना विचार केलो तेन्ना आमी पळयलें की आयज ड्युअल वोटिंग कार्डां खूब जाल्लीं आसा. हांवें म्हाजो स्टार क्वेश्चन घातलेलो 005A ड्युअल वोटिंग कार्डाचेर. तेन्ना म्हाका तेजेर उत्तर येयलो की स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन कांयच हें ना, सगळे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया कडेन आसा म्हणून. जेन्ना स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन कांय ना म्हणटा तेन्ना स्टेट इलेक्शन कमिशन जावं इलेक्शन डिपार्टमेंट जें आसा, जे पंचायत इलेक्शन कंडक्ट करता आयज, तें स्टेट गव्हर्मेंटा कडेनूच आसा. सो स्टेट गव्हर्मेंटान हेजेर दखल घेवपाक जाय आसली, मात आजून पर्यंत घेतलेली ना. जेन्ना सरकार म्हणटा की ड्युअल वोटिंग कार्डां ना जावं ते कांयच करूं शकना, सो हें आमी केल्लें, आमी ड्युअल वोटिंग कार्डां कॅन्सील केल्लीं आसा. ही बिचोलीम तालुकान आसा, बिचोलीम हितून सिटीन आसा. स्टेटमेंटा पुरतो तूं सीमीत राव. ही टेबल करता हांव मुद्दम. तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले म्हापसा गांवांत ड्युअल वोटिंग कार्डां जाल्लीं आसा. हें एविडन्स आसा, ही आमी कंप्लेन घातलेली आनी ते कंप्लेनीचेर ही ड्युअल वोटिंग कार्डां कॅन्सील जाल्लीं. आनी ही तुमी पळोवंक शकता आसतली, ही गोंयची आसा आनी महाराष्ट्राची आसा. महाराष्ट्रन सिटीजन जे आसा तेंची ड्युअल वोटिंग कार्डां आमी विथ द एपिक नंबर तांकां प्रोवायड केल्ली आनी ती कॅन्सील जाल्ली. तशेंच एक NGO आसा, त्या NGOन अशीच ड्युअल वोटिंग कार्डां कॅन्सील केल्ली. आनी स्पीकर व्हेरी इम्पॉर्टंट, हे गरजेचो विशय आसा. म्हाका 2 मिनटां दिवची, गरजेचो विशय आसा स्पीकर सर. 2 मिनटां दिवची. 2 मिनटां. एकूच मिनीट दी. हे हायकोर्टाची ऑर्डर आसा. ही हायकोर्टाची ऑर्डरीन ड्युअल वोटिंग कार्डां मोर दॅन 500 वोटिंग कार्डां कॅन्सील केल्लीं आसा. समज इंडिविज्युअल, समज एक सादारण नागरीक ड्युअल वोटिंग कार्डां कॅन्सील करूं शकता, नाल्यार सरकार हेजेर कांयच कित्याक करूं शकना, सरकार हेजेर एक्शन कित्याक घेवंक शकना. तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले एक
एक रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान एक मेमोरेंडम काडलेलें 31/8/2018 की सेल्फ डिक्लेरेशन करून आमी वोटींग कार्डां करूं शकता, जावं रेजिडंट सर्टिफिकेट करूं शकता, जावं आमची इन्कम सर्टिफिकेट करपाक शकता. आतां 4 वर्सां जालीं म्हटल्यार फाल्यां कोणूय येतलो गोंयान, आपूण म्हणटलो आपूण गोंयान रावता म्हणटलो, सेल्फ डिक्लेरेशन करतलो आनी तो इलेक्शना कार्ड करतलो. हे मुद्दम तुमी हे मेमोरेंडम आसा ते मुद्दम मातशे हेजेर रिवायज करपाक जाय. स्पीकर सर मेन्शन तुम्ही केल्ले आसा. अरे अरे झिरो वराचो तुम्ही ना स्पेसिफिक मात स्पीकर सर हे मेन्शन करता मुद्दम ऑन द फ्लोर ऑफ हाऊस हे मेन्शन करता की हेजेर दखल घेवपाक जाय, हेजेर एक्शन घेवपाक जाय, प्लॅन आसपाक जाय. अरे 0 वर जो मेन्शन करता तुझं ना हे मेन्शन मुद्दम केला कित्याक म्हाका स्टार क्वेश्चनाक टायम मेळोंक ना. हांवें मुद्दम मेन्शन केला हे सरकारान दखल घेवची आनी हेजेर एक्शन प्लॅन जावचो. नाल्यार सरकार हेजेर एक्शन काय करिना म्हणून सिद्ध जातलें आनी सरकाराक जाय ड्युअल वोटिंग कार्ड जाल्ली हेंवूय सिद्ध जातलें. फक्त त्यांनी एकूच मुद्दो म्हण सरकाराक ड्युअल वोटिंग कार्ड केल्ली नाका हा फक्त त्यांनी उलयलें म्हणून सांगलें हांवें. एडी देन इलेक्शन सेंट्रल इलेक्शन स्टेट इलेक्शन सब्जेक्ट इंडिव्हिज्युअली प्रत्येकान कंप्लेन करून दिवप कॅन्सल करप हो सगळो त्यांचो सब्जेक्ट आसा. बाकीच्यो गजाली सरकाराक नाका. स्टेट गव्हर्मेंटान करूं शकता न्हू एक्शन प्लॅन सरकारान करपाक जाय. मेन्शन युअर 0 वर रुदल बाब. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक एक म्हाजें क्वेश्चन आहलें आमच्या भाऊक. फियर एंड एंग्जायटी इन द मायंड्स ऑफ द पीपल ऑफ इंद्रानगर, शिरेन इन विलेज चिवेल ड्यू टू हाय टेंशन एंड लो टेंशन वायर्स. स्पीकर सर, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन इंदिरानगर म्हणून एक गांव आहा आनीक हो थिकली पॉप्युलेटेड आहा आनी हिंगासर जे वायर जे गेलेले आहा इलेक्ट्रिकल पोल्स जे गेल्ले आहा हे घरांच्या वयल्यान लांबता आनी डेंजर आहा. लोकांक केन्नाय कितें थिंगा जावंक शकता कित्याक आमची खुबशीं भुरगीं थिंगासर शेवता आनी ते आमचे लायटीचे पोल सारके घरांक तेंकलेले आहा. आनीक जाता कितें जेन्ना थिंगासर लायट वयता तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक प्रॉब्लम जाता मेंटेन करपाक. केन्नाय तो तिंगच्या फॉल्टाक लागून तो लायट गेली जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची व्हेकल थिंगा पावना, वचोंक मेळना आनी अशें करून आख्खे आमच्या गांवचे लोक आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक आमचे कावकान उत्ता. आख्खी रात तांकां मेंटेनन्स करूंक मेळना. ताका लागून थिंगा चड गरज आसली एक अंडरग्रावंड केबलिंग करपाची. तशीच चिरेन थिंगासर आमचे खुबशे एसटी भाव आमचे थिंगासर रावता आनी हे चडशे इनवॉल्व आहा एग्रीकल्चरान आनी कल्टिवेशनान. आनी जाता कितें हें जें प्लांटेशन तेणी केलां ह्या वायरांक लागून तेंचे प्लांटेशन ते वायरांक तेंकता. आनी दुसरें जालां कितें ही आमच्यो फॅमिली आतां वाडटा आनी तांकां घरां ना, तेंची घरां धाकटी आनी तेंचे फॅमिली वाडलेल्या कारणाक लागून तेंच्या ह्या प्लॉटांनी तांकां घरां बांदूंक जाय तेंची रावपाक. आनी ही घरां बांदतलो म्हणल्यार तुमच्या जो 0 वर मेन्शन केल्ले आसा तुम्ही स्पेसिफीक जो आसा स्पीकर सर एकूच मिनिट. आमी म्हाका दिसता फाटलीं 10 वर्सां ह्या असेंब्लीत हांवूय आसा आनी 0 वर मेन्शन हे फक्त आमी वाचताले आनी मेन्शन करताले. आतां तुमी प्रथा पाडल्या की 0 वर मेन्शनाक म्हणजे ते डिस्कशन आनी हें वी यूज टू ओन्ली रीड आनी कन्सर्न मिनिस्टर फक्त ते नोट करपाक जाय. तेजेर कितें तरी एक स्टेटमेंट करतालो आनी सोंपयतालो. लायनीन स्टेटमेंट आतां तुमी वाचपाचेंच सोडून दिला. सर 0 आवर मीन्स इम्पॉर्टंट मॅटर. म्हाका येता आसतना वाटेर दिसलें खंय तरी दॅट इज मेन्शन उदक भरलां आनी कितें जालां दॅट आय शूड ब्रिंग इट टू द नोटीस ऑफ द हावस ऑर नोटीस ऑफ द कन्सर्न. तुमी एलाव करता आसतना व्यवस्थीत रित्या करचें पडटा. 0 वर मेन्शनाक जर आमी म्हाका याद जाता फाटल्या 10 वर्सांक आमी फक्त मेन्शन केलां. म्हाजी कंप्लीट करपाची इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट वी हॅव मेन्शन. ही घरां बांदना एक सेंटेन्सान कंप्लीट करता. आमी जेन्ना पयलीं रेस केल्यार निलेश काबराल कोर्टाचे म्हणटा 0 आवर रेस कर. तो 0 आवर घेयना आमचे मागीर कितें करपाचें. म्हाका अरे हांव 0 आवर आतां हांव काडटा तूं घेता तो स्पिकर अलाव करता करना तें. हे म्हाजें आन्सर सारकें आहा कंप्लीट करपाचें आहा. नेक्स्ट म्हाका एका कंप्लीट करपाचें आहा की थिंगासर अंडरग्रावंड केबलिंग करून ह्या लोकांक आमच्या त्रास येना तशें आमच्या भावून करचें. जो मेन्शन केलो तुमी बस. आतां साऊथ गोवा एडवोकेट सांग मरे ते चेंज करता म्हणून डिस्ट्रिक्ट कोर्टात व्हरता. Sir, I would like to bring to your notice, and this August House, the dilapidated conditions of the government schools in Vasco,
There are a number of cases where parts of ceiling and slabs have collapsed. स्पीकर सर, आज म्हजे डिमांड आसा एड्युकेशनाचेर. तो जाय तितको वेळ उलोवंक शकता. आतां तो डेलिब्रेटेड परत त्याच उलयता तो. डिमांडाचेर उलयतो आयज. आज एड्युकेशनचेर डिमांड. श्रीमती दिव्या राणी. I just want to know about the long-term measures to prevent flooding in Sattari. हे फाटल्या दिसांनी हालीं मेन्शन जाला, पण आय एम जस्ट टॉकिंग अबाउट स्पेसिफीक टू सत्तरी. कित्याक म्हाका दिसता सत्तरी जो अफेक्ट जाल्लो लास्ट इयर फ्लडा खातीर, म्हाका दिसता खंयचोच दुसरो तालुका आनी खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी इतली अफेक्ट जावं नाशिल्ली जी सत्तरी भाग जाल्लो. सो आय जस्ट वॉन्ट टू नो फ्रॉम डिझास्टर मॅनेजमेंट की वॉट आर द स्टेप्स दे हॅव टेकन टू कर्टेल की हें अशें जावचें न्हय. कित्याक आतां पसून पावस अंदू पसून पडला तेन्ना रोखडेच आमचे जे रिवर्स आसा, दोन म्हादय आनी वालवंती, तांचे लेवल्स वयर गेल्ले आसा. रस्ते रोखडेच फ्लड जावपाक लागिल्ले. सो आय जस्ट वॉन्ट टू नो वेदर डिसिल्टींग नाल्ला, आमचे गटर क्लिनींग आनी डिसिल्टींग ऑफ द रिवर ट्रिब्युटरीज, डिझास्टर मॅनेजमेंट will be taking up, trees cutting, whether they will be taking up to prevent this, so that this doesn't happen. कित्याक जे आमचे सत्तरी लोकांक जे अफेक्ट जाल्ले पोरू ते परत जावचे न्हय म्हणून. Yes, mention. Paper related, Chief Minister. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Paper related, Nilesh Kabral. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Calling attention, Jeet Arulkar, MLA. Fear and anxiety in the mind of people of Goa due to abandoned open stone quarries filled with rainwater. Such dangerous open quarries may claim numerous life of locals as well as tourists in the state. These quarries are also gaining popularity among youth as picnic spots. The fatal incident have raised serious concern regarding the safety of people. The step government intend to take in this regards. Sir, with regards to the minor mineral stone quarry and where the valid quarry leases are issued, the Department of the Mines and Geology has instructed to all the quarry owners to take the necessary safety precautions measure, including the fencing of the quarry pits to ensure that there is no outward incident. With regards to the quarries operating without valid permission of the department, 53 such cases were identified and action has initiated under the provision of Goa Minor Mineral Concession Rule 1985, and FIR is also registered for a theft of the mineral resources. The government has also initiated a recovery proceeding against the 92 such persons, including the landowner, in cases and where such quarries were operating without permission in a private land. The directions are issued through the collectorate and mamledars to identify such quarries in the respective jurisdictions and to initiate the action under the section 33 of Goa Land Revenue Code 1968. The government has identified illegal quarry pits in the 2M village of Pedne Taluka and has initiated a process to reclaiming the same by refilling of the quarry pits and with the biodegradable and non-hazardous waste. Further warning, the signboards has erected and the such sites in order to caution the public to not to venture into the activity like swimming at such spots. The same will be replicated. The directions will also issued to the police to maintain the vigil at such locations where the dangerous quarry pits are identified. Speaker sir, सगळ्यात पहिले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगल्याप्रमाणे जी इन्क्वायरी सुरवात केल्या तुयन आता म्हाका दिसता गोंयान वचत थंय स्टोन क्वॉरीज आहात म्हणजे खणी चिऱ्यांचे खणी आहात पूण स्पेसिफीक हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक विचारूंक सोदता की स्पेसिफीक तुयेनूच कित्याक आनी तुयेन फायन मारल्या ती मारल्या एक्शन घेतल्या ती घेतल्या पूण 114 कमीत कमी 50 ते 60 कोवनोज आहात आनी फक्त तुयेन कित्याक काय तर तूं भुरगे पुडलेले ते याद आहा मरे ते हांव येता तेचेर येता तूं सांगता आसतना म्हाका तुयेन कित्याक काय म्हणून तुयेन तरी इचरोंक जाय हांव तेच आनी कोणी इतल्यार जातालें म्हाका बिकॉज सर हांव तेच उलयतां भुरगे थंय पडून हे जाले पळय न्हू कितले चार भुरगीं डॉन बॉस्कोची ना ना हांव इतलेंच म्हणूंक सोदतां की 60 जाण कोवनोज आहा फक्त 30 लोकांकूच कित्याक फायन मारल्या मारता
इल्लीगल मरे उरलेल्यांकूय मारता ते म्हाजे कोण उरलेल्या नोटीस फक्त 30 लोकांकूच धाडल्या सगळ्यांक मारता उरलेल्यांची दिनावा पूण हांव म्हणटा कितें बाकीचे खणी आहा तेंचेय मारपाची म्हणून सांगलें मरे तुका तेका स्पीकर सर 2017 पारशे गांवांत एक भुरगो एक्सपायर जालो 12वें नासलेलो दुसरे 2019 4 भुरगीं डॉन बॉस्को स्कुलाची तुयेन एक्सपायर जाली इतले करून प्री मॉन्सून मीट जेन्ना घेतली आमी तेन्ना डेप्युटी कलेक्टरान सगळे ऑफिसरांक सांगलेलें की हे खणी आहा ते बॅरिकेडींग खंय तरी करपाक जाय म्हणून पळय आमकां NGT डायरेक्शन्स आसा तेज्या अनुसार मारल्या परत सांगता हांव आमी सगळ्यो उरलेल्यो ज्यो आहा पळय तितके इल्लीगल जे चलयता ह्या सगळ्या जाणांक नोटीस काडले वयतलो आनी लिगली जे चलयता ते तेंचें काम आसा तेका फेन्सिंग करप हे तेंचें काम आसा स्वता मातशें इतकीच रिक्वेस्ट आहा बेगिनात कित्याक इन्सिडंट हालींच जून कंप्लीट जावन एक फॉरेनर आश्वे एक्सपायर जालो बुडोवन सो मातशें जाता तितके बेगीन हेचेर इन्क्वायरी हे करपाचें आनी एक्शन घेवपाची तूं तरी म्हणू नाका तेंकांच ना हांव इतलेंच म्हणटा थोड्याच लोकांक ती फायन घातल्या आनी ते बाबडे कोण टॅक्सी चलयतात खंयसर तरी बारीक काम करतात तांकां 10 लाख 15 लाख फायन मारल्या अरे फायन मारल्या शिवाय लोकांक कळचें ना ह्या विशयाचेर तेंच्यांनी इल्लीगल मारून लोकांचो आनी जीव दिवपाक पायना एक तर लिगल करात आनी तेका फेन्सिंग घालात पूण तेंच्यांनी खणी मारूंक ना एक दोग जाणी मारल्या कोण जालें तेंकां सगळ्यांक येयलें आपल्या लँडान जर दुसरो कोण येवन मारता तेका खबर आसपाक जाय मरे तूं पयलीं मारपाक दिता आनी म्हणटा म्हाका खबर ना आतां पयशे मेळटा तेन्ना घेता अरे म्हाका खबर आसा एक कितें चल्लां तें ओनर येवन आतां सांगता म्हाका खबर ना कोणी मारलें ती म्हणजे तुज्या लँडान कोण कितें करता तें तुका खबर ना म्हाका सगळें खबर आहा तेकाच लागून म्हणटा कितें तरी एक्शन सगळ्यांचेर जावचें ती नाजाल्यार सगळ्यांचेर करपाची स्पेशली लांबगाव आणि मुळगाव मायनिंग आसा हे खबर आसा थंय व्हडले व्हडले पीठ आसा लांब हेजे म्हणून सांग पिट्साचेर उलयता सर हांव संबंधित विषयाशी संबंधित राहा नेक्स्ट सो पिट्साचेर म्हजो एकूच हें आसा कितें पावसान आतां हे पिट्स इतके भरलेले आसा आनी सद्या गव्हर्मेंटान त्या मायनिंगाचे लिजूय काडलेले आसा आनी ते PWD कडेन हँड ओवर केल्ले आसा म्हजो एकूच प्रश्न आसा कितें इतली वर्सां ते मायनिंग कंपनी ते पीठ मेंटेन करताले आज आमची PWD ऑफिसर्स किंवा आमच्या कडेन मशिनरी खरीच आसा काय जाग्यार पेपरार आसा ऑन पेपर इट इज ऑर्डर दिल्ली सगळी आसा खरीच आसा काय जाग्यार कित्याक लोकांक कितें जाता चड पावस पडलो काय भंय दिसता आनी ते पीठ एकदम गांवाच्या वयर आसा 2011 अशें एकदां मुळगांवां जाल्लें जेन्ना कंपनी स्वता तें पीठ मेंटेन करताले तेन्ना लिकेज जावन तेन्ना सगळें वयलें उदक त्या मुळगांव गांवांत येयल्लें आनी व्हडलो तेन्ना इशू जाल्लो सो हांव इतलीच रिक्वेस्ट करता सरकाराक की हाचेर जस्ट अशें म्हणजे ऑन पेपर जावपाचें न्ही इन प्रॅक्टिकल हे काम जावपाचें ह्या पिट्साचेर आसा तशें आनी जशें हे क्वेरींग आतां हे जसं आतां तशें खणींक सांगलात की तांकां फेन्सिंग हे आसा सो तशें ह्या पिठाकूय आमच्या गव्हर्मेंटान हेच्या फुडें काळजी घेवपाची खूब गरज आसा कित्याक दोशी कडेन आमची जी वस्ती आसा ती एकदम जवळ आसा बारीक लिकेज जाली थोडो सुद्दां जर पावस चड जालो जाल्यार हांगा डेंजर जावपाचें आसा म्हाका खबर ना ते पंप खरेंच थिसर चलता काय ना ते पंप आसा हांव एकदां वचून पळोवन आयल्यात पण कितले पर्यंत तर सरकाराक म्हजी एकच रिक्वेस्ट आसता आनी WRD मिनिस्टर एकच रिक्वेस्ट आसा की तातूंत तांच्यांनी लक्ष घालपाचो म्हणून फुडलो कॉलिंग एटेन्शन घेवया पंप आसा थंयसर आनी पंप चालूय आसा रेग्युलर तेजे वॉटर लेवल वाडले की आमी ते डिसिल्ड करीत आसता फुडलो कॉलिंग एटेन्शन श्री कालू सुरेरा Sir, I request to call the attention of the Minister for Power to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people of Aldona constituency on account of constant, frequent power failures, sometimes multiple power failures in a day. The steps taken by the government in this regard. Speaker, sir, the power interruption can be attributed to various reasons, which also includes the incoming power supply to the 33 by 11 kV substation at Nachinola and the feeder tripping at the substation due to falling of trees, tree branches on lines and puncture of insulators, lightning line snapping due to falling of tree and the local LT trippings due to falling of trees, tree branches on LT lines, etc. To avoid the interruption, regular maintenance works are carried out, including trimming of branches and tree cutting. The department trims only the branches, leaves touching or near to the line. However, some of the trees like banyan tree, coconut tree, jackfruit tree, betel nut, etc.,
fall on the line from the distance and snap the nearby line, causing falling of many poles from both the sides of the tree fall. To tide over the incoming supply issues at 3311 kV substation at Nachnola, recently 33 kV underground cabling has been laid from 220 by 110 by 33 kV Thivim substation to Nachnola, and the overhead 33 kV Racon conductor has been replaced with a higher current carrying capacity HTLS conductor from Thivim to Nachnola substation. In order to ensure reliability of power supply, estimates for the underground cabling of 11 kV feeders of Bastora, Aldona and Pomurpa is under protest. The work will be undertaken depending upon the priority as compared to other areas and present availability of the funds. Honorable Minister, I would only like to point out that I'm grateful that the underground cabling work you are commencing. We are running short of staff at the substations and at the office. Only one JE is handling 150 transformers. And for the night shift, we are having two line staff with one contract driver. And in Moira, there is one government vehicle. And it becomes very difficult because when multiple locations it is there. So at least if you can give me one more JE and some additional staff for the night duty, I think that will go a long way to help us relieve until this underground is done. Already आमचे जे डिव्हिजन ऑफिस असता थंय एक्स्ट्रा स्टाफ असता तो घालता. Thank you. Speaker sir, honorable MLA of my neighboring constituency brought to the notice power issues in his constituency. Minister sir, similar issues are there in my constituency. रेस मागूस जी विलेज आसा थंय केकदोलीम भागान सिमिलर पावसाच्या दिसांनी हाय टेन्शनाचेर ते कोकोनट लिव्स जे आसा ते पडून थंय परतो परतो पावर फेलियर जाता. आमच्या हितून ऑलरेडी 19 crores अंडरग्राउंड केबलिंग सँक्शन जालेले आसा आनी म्हाका दिसता तो कॉन्ट्रॅक्टराकूय हांवें आपयल्लो की ते केन्ना कमेन्स करता काम स्टार्ट करता काय म्हणून. पूण तेणेन म्हाका दिसता ते कितें तरी रेटीक ते ओल्ड रेट्स आसा आनी ते ताका परवडना म्हणून तो ते फुडें व्हरूंक सोदना. स्पीकर सर, आय वूड लायक टू ब्रिंग टू द नोटीस ऑफ ऑनरेबल पावर मिनिस्टर. हांव ते कॉन्ट्रॅक्टर आसा एक दीस तुमचे कडेन ताका घेवन येता आनी ते इश्यू जर म्हाका सॉर्ट आवट करून दिलो जाल्यार म्हाका दिसता ते अंडरग्राउंड केबलिंग चालू जातलें रेस मागीसान. आनी जर ते अशेंच उरलें तो जर काम करना जाल्यार म्हाका दिसता हें परतें चालू करपाक लागून आनीक 3-4 वर्सां उरलीं आनी टेन्युअर काबार जातलो. सो आय ओनली रिक्वेस्ट ऑनरेबल पावर मिनिस्टर टू लूक इन टू दिस मॅटर. एक आसा बसत मी श्रीमती दिलाय लोगो. सर, रिगार्डींग पावर प्रॉब्लम इन शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी. सर, पयले आमकां सबस्टेशन म्हापसा आसलें, आतां सबस्टेशन पेडणे तुवें घातलां. सो प्रॉब्लम रातचे कितें लायट फ्लक्च्युएशन कितें जालें प्रॉब्लम जालें ते सगळे आमचे स्टाफ जे आहा ते पेडणेचें काम पयलें करून निमणे शिवोली पावता. सर, सर रिक्वेस्ट तुका की आमकां सबस्टेशन शिवोली येता म्हटल्यार टायम आसतलो तो म्हापसा परतो तुमी शिफ्ट करचो म्हणून. मंत्री हांव ते मातशें 2-3 गोश्टी आसा. एक बाब केदार नायकान जो प्रश्न मांडला त्या प्रश्नाचो प्रॉब्लेम ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्यंत मर्यादीत उरूना. सबंद गोंयांत जी टेंडरां काडिल्लीं ती बिकॉज ऑफ हायर रेट्स इन केबल्स सगळे कॉन्ट्रॅक्टरांनी ती टेंडरां घेना म्हणून सांगल्या. आनी जवळ जवळ 30 to 40% रायज इन रेट्स ऑफ द केबल्स. आनी त्या खातीर हे सगळे रिवायज करून आमी परत टेंडरींग प्रोसेस करता. अनदर आमची पंचायत निवडणूक जाले बरोबर हे टेंडरींग प्रोसेस जातले. त्या शिवाय जो सबस्टेशन आमच्या सालिगांवाक येवपाचें आशिल्लें फाटल्या फावटी ते रिटेंडर केलें ते सबस्टेशन परत आमी घेता. थिवीक आमी अपग्रेडेशन घेता
जे ट्रान्सफॉर्मर आसा आनी त्या शिवाय जे केबल लेईंग अंडरग्रावंड केबलिंग आसा पळय ते चडशे विलेज लेवलार ज्या कडेन डेन्स फॉरेस्ट आसा अग्रिकल्चर प्लेसीस आसा थंय घेवपाचें थारयला. सभागृहाचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.